दाजीन दामोवपाचें तूं ना म्हणून. Papers to be laid on the table. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the person shown against my name in today's list of business. Shri Atanso Monserrate, Revenue Minister. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's list of business. Shri Alex Sequeira, Minister of Environment. Sir, I lay on the table the paper shown against the concerned minister's name. Shri Mauvin Godinho, Transport Minister. Sir, I lay on the table the paper shown against the name of Mr. Mauvin Godinho. Calling attention Shri Dr. Chandrakant Shetty. Calling attention. Attention of the House is drawn to the recurrent severe water shortage in North Goa, especially in Bicholim, Mayem, and Bardez and Tiswadi. The step the government has taken to ensure 24/7 regular water supply schedule to every household with a valid house number, providing a proactive helpline number that can address the water shortage and to provide water tanker on regular basis during the shortage of water supply. Speaker sir, Bicholim तालुक्यान साखळी एक मतदारसंघ येता, दोनूच घेतले तुवें. तूं हांव इतलें दिल्लें तुवें. In the state of Goa, all the areas are provided with a potable water supply and there is a no acute water shortage except during the maintenance work taken up in case of pipe breakage is mostly caused due to the ongoing work of laying utilities. The department has not received any major complaint from Bicholim and Mahim. WRD has already taken up the various measures is required to ensure the raw water availability in the North Goa, and also the alternative arrangement of the raw water is also initiated. In order to achieve 24/7 water supply for our state, it is necessary to improve not only the water supply system facilities, but also to improve the knowledge and understanding of wise water use and to get the adequate water tariff. Keeping above in mind, the PWD is continuously investing the upgradation and modernizing our treatment facilities, distribution networks and storage system. For the benefit of Bicholim and Mahim constituency, the department is taken up the 10 MLD WTP at Mencurem along with the reservoir, conveying and distribution of the pipelines. In addition, number of the various augmentation of the water supply scheme is also taken up for the improvement of water supply in the state. PWD is also striving to minimize losses and maximize the utilization of the treated water resource. PWD is implementing the smart monitoring system for real-time monitoring of water supply system. This will help PWD to optimize water distribution network, detect and repair the leakage promptly and identify the opportunities to efficiency improvement so far to achieve the dream of goal of 24/7. Further, the department is implementing the mobile app PWD Goa to register complaints, public grievances, which is a real-time GIS-based application for tracking and resolution complaint. Additionally, 24/7 helpline is available, which 70300 55136 and 70300 55036. With the above measures in place, the proper and sufficient water supply is maintained in the state, in the Mahim and Bicholim constituency. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव मुख्यमंत्र्याचे खरेंच thank you म्हणटा की आमची जी 10 MLD water treatment plant आसा ताची वर्क ऑर्डर हाल्लीच दिल्ली आसा, काम सुरू जावंक ना. पण म्हाका इतलेंच सांगू जाय, ही आतां सुरू जावन परत रिपेर जावपाक it will take, ती काय 1 आनी 2 दिसान जावची ना, फुडले 2 वर्सां तरी लागतली. प्रोजेक्ट आसा अरावंड 83 क्रोर्स आसा, सो खरेंच आभार मानता. पूण जर तुमी पळयशात न्ही सद्याचे परिस्थितीन, खास करून आमच्या बिचोली मतदारसंघात सावरदार जे धंगर लोक आसात रावतात, नानोडा पिस्तेवाडा, वडावल नायकवाडा, साळ पुनर्वसन, तशेंच लामगांव वयले सायटीक, बोड्ड्या वयलो वाडो आनी शारदा कॉलनी ह्या स्पेसिफीक जागेर खरेंच वॉटर शॉर्टेज आसा. आतां प्रॉब्लेम कितें जाता, वॉटर शॉर्टेज आसतूच न्ही तांकां, एटलिस्ट वॉटर शॉर्टेज केन्ना केन्ना पायप फुट्टा म्हणून इशू आसता, जाल्यार वॉटर टँकर दिवपाची ही एक हाचें म्हाका खबर ना. पण कशें आसा, उदक बी हें कशें आसता, एक दीस सुद्दां जरी नसलें न्ही जाल्यार इशू जाता. खास करून आमच्या साळान गडे उत्सवाक येयल्ल्या वर्सा उदकाचो इशू आसा. थंय एक फिल्ट्रेशन प्लांट आसा, आमी लास्ट 2 वर्सां सांगता ते इम्प्रूव करा. ते जर करशात जाल्यार सकयल्या वाड्यार सगळो उदकाचो इशू सॉर्ट आवट जातलो. ते आजून जावंक ना. खूब कडेन आमी इम्प्रूवमेंट केल्लो आसा लास्ट 2-3 वर्सां. I am thankful, मुख्यमंत्र्याचे खरेंच हांव धन्यवाद म्हणटा. पण उदक ही अशी गोश्ट आसा, एक दीस सुद्दां जर नासलें जाल्यार इशू जाता. हल्लीच तुमकां सगळ्यांक खबर आसली, जरी हो बिचोलचो आनी मयाचो हांव इशू म्हटलो जाल्यार हल्लीच लास्ट विकाक बार्देज आनी तिसवाडीक सुद्दां, म्हणजे परवरीक सुद्दां कितलेशेच उदक नासले, because there are some major issues with the valve. So उदका खातीर आमच्या गोंयांत इतली प्रगती आसा प्रत्येक फ्रंटाचेर, उदका खातीर, लायटी खातीर आनी बेजीक रस्त्या खातीर खूब इम्प्रुवमेंट जाला. हांव डिनाय करना, म्हज्या मतदारसंघान जाला. पण इशू अशें जावपाक जायना. उदका खातीर आमकां बारीक बारीक गोश्टी खातीर फोन करपाक जायना, थोडे कडेन कंटिन्युअसली करता. म्हजी रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याक की तांच्यांनी कन्सर्न ईक, बिचोली तालुक्याच्या ईक सांगून जंय जंय हे जे पॉयंट आसात जे हांव स्पेसिफिकली मेन्शन केल्ले आसात थंय लक्ष घालून पळोवचें. खास करून नानोड्या पिस्तेवाडान ती वालाचो इशू आसा तो सॉर्ट आवट करपाचो आनी उदक जाता तितलें. हल्लीच आमच्या कडेन लाटंबरसान एक नवें रेस्टॉरंट जालें, ताका ऑलमोस्ट उदक 3-4 म्हयने दिवंक ना. त्या नव्या हॉटेलान म्हणजे तो भायलो टँकर रोज तेची कंप्लेन आसताली आनी ताका दिसताली कितें उदक आमी म्हणजे दिवपाक लायना म्हणून सांगता. सो त्या खातीर अशें जर कोणी जर नवो बिजनेस सुरू करता आनी ताका जर उदक मेळना जाल्यार ताका दिसतलें आमी सपोर्ट करना अशें दिसतलें. सो त्या खातीर हे सगळे जे इशू आसात मुख्यमंत्र्याकय खबर आसात, हे तांच्यांनी लक्ष घालून जातातल्या जाता बेगीन ते नवें काम हें करपाचें. Thank you. Women Seth. Speaker sir, आयज जे कॉलिंग अटेन्शन रेज केलां ऑनरेबल मेंबरान तेजेर उलोवपाक उबो रावलां. Speaker sir, first of all I would like to thank our government and specially the chief minister for providing various new lines in our constituency. ज्यो स्वातंत्र्या नंतर जीर्ण जाल्ल्यो खूब लायनी रिप्लेस करपाचें काम मंजूर केल्या बद्दल हांव मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता स्पिकर सर. तशेंच एक 2-3 गोश्टी फक्त जे इनसफिशियंट सप्लाय ऑफ वॉटर आहा तेका लागून खुणावपाक सोदता. आमच्या नार्वे आनी चोडण जो भाग आसा तो एंड पॉयंट आसल्या कारणान थोडेशी वॉटर स्कॅर्सिटी आसा, पूण 24/7 थंय आमकां उदक मेळना. म्हणून आमी एक प्रपोजल सरकारा कडेन मूव केल्लो आसा, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट एक मयान 10 MLD water treatment plant जावचो म्हणून, आनी ताका वॉटर एवेलेबिलिटी सर्टिफिकेटूय आमकां ऑनरेबल WRD मिनिस्टरान दिल्ली आसा. जी बांदपाचो प्रक्रिया आहा ती मातशी स्पीड अप करपाची एक विनंती हांव सरकाराक करपाक सोदतां, जेणे करून ही जी स्कॅर्सिटी आसा ही फुलफील जातली. तशेंच जे आमचे वेगवेगळे वॉटर सोर्सीस आसा, हे वॉटर सोर्सीस जे आहा ते रिजिनरेट करपाक, म्हणजे आमच्या कडेन मये मतदारसंघानूच पळोवपाक गेले जाल्यार जी बारीक बारीक तळी जी आसा, लेक्स जे आसा किंवा पॉन्ड्स आसा, हे जर बऱ्या तरेन मेनटेन केले जाल्यार तो सुद्दां आमकां एक मोठो सोर्स मेळूंक शकता. आमच्या मये मतदारसंघात किंवा बिचोले तालुको एकंदरीत धरलो जाल्यार अंजुणा इरिगेशन जो प्रोजेक्ट आहा थंयसुनूच आमकां हें उदक येता. पण आमच्या कडेन जेन्ना जो सोर्स आसा वॉटर रिसोर्स आमी कन्वर्ट केलो जाल्यार आमकां स्वयंपूर्ण आमी उदकाच्या दृश्टीन तरी जावंक शकतले. सरकारा कडेन विनंती करता हांव, आमी हेका लागून सुद्दां प्रपोजल मूव केल्लें आसा. आमच्या कोलम तळें आसा, मागीर नार्व्याची सागर तळी आसा, कुडचिऱ्या गांवांतलें एक तळें आसा. हे सगळे प्रकल्प आमी सरकाराच्या निदर्शनाक हाडून दिल्ले आसा. हे आमकां रिजिनरेट करून दिवपाक जाय आनी हे जर केले जाल्यार आमी उदकाच्या दृश्टीन स्वयंपूर्ण जातले. हांव मागता सरकारा कडेन एक एश्युरन्स दिवचें आनी हे प्रश्न फुडें घेवचे. क्रूज सिल्वा. ते मये आनी बिचोली लिमिटेड. नॉर्थ गोवा स्पेशली ताणें सांगला. It is north Goa बरयला सर. नॉर्थ गोवा स्पेशली ताणें बिचोली आनी मये म्हणून सांगला. सर, नॉर्थ गोवा बरयला. हय. Sir, first of all, I would like to thank our Honorable CM for getting this 5.6 MLD water treatment plant foundation stone लायलो. पूण हे वेग्याच्या वेग्यान आमचे 5.6 MLD water treatment plant आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कमिशन करचें म्हणून आमची मागणी. आनी रिगार्डींग the staff, आमचो एंटायर वॉटर डिपार्टमेंटाचो स्टाफ आख्खोच रिटायर जाला. Around we are facing 15 in our Siolim constituency only, ते प्लंबर नाल्यार हेल्पर, 15 स्टाफ शॉर्टेज आहा. तांकांय अंडर सोसायटी वेग्याच्या वेग्यान आमकां एक्स्ट्रा स्टाफ दिवचो म्हणून आमचें मागणें. Thank you speaker sir. Cruz Silva ना. पोस्टपोन प्रायवेट रेजोल्युशन. मरे, हांव उलयतां. हे कर, आन्सर करपा उरला. नॉर्थ गोवा. सर, न्हू कोणाक तूं डिलायलाकू हांव उलयत मरे. उलय बरें. नॉर्थ ताजेर. उलोवणी मरे ताका. स्पीकर सर. अरे, नॉर्थ गोवा ताणें स्पेशली म्हणलां की बिचोली आनी मये. स्पीकर सर. अशें म्हणना, पूण घाल, तुमी घालपाक जाय अशें न्ही. स्पीकर सर, एकूच पॉयंट. ना. स्पीकर सर. अरे अरे, खंयच्याय विशयाचेर तुमी तुमी तो विशय नॉर्थ घाला. गोवा स्पीकर सर, स्पेसिफीक ना, घातला. North Goa. Mayem plus north Goa घातला. स्पीकर सर, कितें आसा, आमकां जशें जशें एमएलए बिचोली, बिचोली रे, बिचोली. अरे, बिचोलेचे. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जशें एमएलए डिलायला उलय, लोबोन उलय. सांगलें की जो स्टाफाची शॉर्टेज आसा ती, स्पीकर सर. फाल्यां. स्पीकर सर. उलोवपा विशय ना रे तो, तो खंय तरी. Speaker sir, speaker sir, north गोवान पडटा आमची सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्पीकर सर, जशें एमएलए डिलायला लोबोन सांगलें की स्टाफाची शॉर्टेज आसा, ही आमकांय आसा स्पीकर सर. आनी खंय ना खंय स्टाफ आसपा जाय, कित्याक ब्रेक डावन बीन जालें ना स्टाफ मेळना. दुसरें स्पीकर सर, जो वॉटर सप्लाय आसा, जे खांडेपारच्यान ओपा, ओपाच्यान आमकां येता, तेजी शॉर्टेज आसा. आनी आमकां सालावली डॅमांतल्यान आमकां प्रॉमीस केल्लो की 5 MLD water supply येतली म्हणून, ती आजून पर्यंत जावंक ना. आमकां फक्त 3 MLD water supply येता. सो मिनिस्टरान, सीएमान हेजी दखल घेवची. स्पीकर सर, आज हें सिट्युएशन जेन्ना उदकाचें उलयलां with regards to Bicholim, Mayem, going further in Bardez आनी पेडणे, so today if we look at the water shortage, specially North Goa, why is this water shortage happening? Last time 6 months आदी आमी चीफ मिनिस्टराक सांगलेलें की I think he is now advising chief minister also, Suresh Prabhu, he brought issues of Goa's carrying capacity. Now, what is Goa's carrying capacity? Can Goa afford what is happening today? Why is this shortage? For what is the reason for this shortage? Because we basically should not call it, this is a crisis. I call it a water famine. It's because हें पयलीं सद्या उदो जरी तर आमच्यान लोकांक दिवपाक जायना. मुखेलमंत्री मेक्स अनाउन्समेंट, हर घर जल, आनी उदो खूंय गेलें? नोड बीड घायला, घायलो धर तूं, उदोच येना जाल्यार how do you we become स्वयंपूर्ण? Realistically, this was discussed when we first became MLAs, and I remember Nilesh Cabral when he was the PWD minister. At that time, आनी हिंगाय जेन्ना डिस्कस केलां की प्रश्न आहलो की 24/7, 24/7 उदो लोकांक दिवपाक शक्यताय आहा काय कितें गोंयांत, he very realistically said no, 4 hours, 5 hours a day it is possible. Today the same PC seems to be the same. When Sudin Dhavalikar was PWD minister, he said 24/7. Nilesh Cabral said 4 to 5 hours per day. Chief Minister says 24/7. So at To 5, 4 to 5. So you clarify. So what is the reality? लोकांक हें उदक मेळपाक शकता काय कितें? आतां हे नंबर जे पळय दिले हांवें माला, आतां आतां आसतना चोयल्या लागोता, कोण घेता फोन घेता. पूण आतां हे जे उदकाचे टँकर आहाय, हे टँकर कितली तेजी म्हाका दिसता कपॅसिटी आहा? कितली कपॅसिटी आसतना 24/7 पॉसिबल ना. एक सायंटिफीक स्टडी जावपाक जाय, specially in the coastal belt of North Goa. It seems to be moving like a concrete jungle. Day after day, everything is just happening. So does Goa have so much carrying capacity? तुगेलो advisor तो सारको Suresh Prabhu I think has advises you is what we read in the newspapers. So what is your thing about this, specially in North Goa? What is the answer that you would tell Goans that will Goa or North Goa get supply 4 hours a day, 3 hours a day, 0 hour a day or 24 hours a day? हें म्हाका दिसता एकदम गंभीर, because we are moving from bad to worse. It is like a water famine type of a situation. Shri Michael Lobo. Speaker sir. CM, एक मिनट. पयलीं आसलें तेजें. स्पिकर सर, हे सिट्युएशन 2012सून, आमी जेन्ना आमदार जाले तेन्नासून आमी उलयता आनी ही मोठी समस्या जाल्ली आहा, स्पेशली नॉर्थ गोवा. आयचें कॉलिंग एटेन्शन जे आमदारान हाडलां हें खऱ्यांनीच अत्यंत, not only in Bicholim, entire North Goa is facing scarcity. आनी आयज जें आमी पूर्ण करता काम तें 25 इयर्स बॅक, म्हणजे 25 इयर्स बॅक जावपाक जाय आसलें, तें आयज आमचो चीफ मिनिस्टरान हात घातलेलो आहा फुडें काम करपाक. पूण म्हाका दिसता, जे ग्रोईंग लिडर ऑफ ऑपोजिशनान जे म्हटलां, North Goa coastal belt, not only in Calangute, Candolim, but entire Anjuna up to Morjim, Mandrem, जे विलाज येता, जे फ्लॅटां येता आनी जी हॉटेल्स येता, तेका फायनली लायसन्सीस गोवोरमेंटूच दिता आनी तेका पंचायत डायरेक्ट लायसन दिता. डायरेक्ट म्हणजे कितें ते आनी डिस्कशनाक बीन काय हाडिना. बेगीन बेगीन हाडटा ते, हेका हेका फायली हाडटा आनी डायरेक्ट लायसनां दिता. स्पिकर सर, कोणेच कॅपेसिटी कितें जाय आमकां, म्हणजे फुडें कितें आहा पळय तें कांयच चिंतूंक ना. स्पिकर सर, हांव कितें सांगता तें आयक न्हू पयलीं. आमी आतां हे सिरियस हे उलयता ना. स्पिकर सर, हिंगासर हो सिरियस इशू जाल्लो आहा उदकाचो. उदकाचो असो सिरियस इशू जाल्लो आहा की आमी लोकांक सांगता, तुका एक वर, 2 वरां तरी उदक मेळतलें, जाल्यार ते अर्दे वर बसून ना. कोस्टल बेल्टाक उदक येता 2 दिसांनी एकदां, 2 दिसांनी एकदां. स्पिकर सर, सीएमान आतां chief minister, finance minister आनी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरूय तोच आहा. तेणें स्पेशल मिटींग हाडपाची गरज आहा ही हो इशुआचेर आनी स्टडी करपाची आहा, कोस्टल बेल्टाचो रिक्वायरमेंट कितें. नाजाल्यार कन्स्ट्रक्शन लायसनां बंद करा न्हू आनीक फुडें, नाल्यार आमकां त्रास जातले. स्पिकर सर, खरें सांगता हांव, जे एक्झिस्टींग लोक आहा, जे आमी लोक आहा, जे स्थानीक लोक रावता, तांकां उदक ना. स्पिकर सर, जे स्थानीक लोक आहा तांकां उदक ना. पंप लावन हॉटेलां उदक ओडटा, पंप लावन हॉटेलां उदक ओडटा. आनी गेल्या फावटी आमकां एश्युरन्स दिल्ले की हे पंप जे लायले ते काडटले म्हणून. आयज सीएमान आमकां सांगुनी, सीएमान आमकां सांगुनी की हे पंप लायल्या पळय ते सगळे व्हडले व्हडले बिल्डिंगी, हॉटेलां, फायव स्टार हॉटेलां, हे पंप केन्ना काडटले? स्पिकर साहेब, सिरियस इशू आहा. लोक आयज उदक खंयसून घेता? खंयचे तरी वेल which is contaminated, तेजें उदक पंप करून हाडचें पडटा. तेंचे कडेन, थोड्यां कडेन फिल्टर पासून ना. ते फिल्टर करून पियेतलो जाल्यार, कित्याक नळाचें उदक येयना. स्पिकर सर, आनी हो मोठी समस्या जाल्ली आहा नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्टाक. आनी हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन की कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट जी व्हडली आहा, जी तांकां आतां फुडें म्हाका दिसता कितलीशींच फ्लॅटाची, more than 3-4 thousand flats आनी हॉटेल्स, हांकां आतां कनेक्शन दिवपाचें आहा. तांकां मुख्यमंत्री कनेक्शन दितलो हें सॉल्व जाल्या बगर ओ ना. हें इम्पॉर्टंट आहा आनी हें रिजॉल्व करचें जाता तितले बेगीन. Speaker sir, thank you. Speaker sir, issue आशिल्लो मये आनी बिचोले हेजो आनी हो उलयता आसतना पूर्णता नॉर्थ गोव्याचेर उलयलें, बट तरी सुद्दां एकंदर हांव लक्षात येवपा जाय म्हणून रॉ वॉटर सप्लाय जी आसा पळय न्ही नॉर्थ गोव्या खातीर, खास करून बिचोले, मये आनी उरलेल्या हेज्या खातीर, आमची अस्नोडा, पाडोशें आनी ताज्या उपरांत तिलारी कॅनल हातांतल्यान हाडटा. 2 दीस उदक ना किंवा अल्टरनेट डे उदीक येता, ही कंप्लेन म्हाका कोणीच अजून पर्यंत दिवं नासली. ही आतांच हावजान तो दिता. म्हाका पयलीं कित्याक दिवं नासली हें खबर ना. हा, आतां फक्त ही कंप्लेन येयल्ली केन्ना? तिराळी कॅनल जे दिसा फुटलेलो तेन्ना फक्त जी आहा पळय न्हू ही 2 दीस उदीक ना. हो तिराळी कॅनल जेन्ना फुटला तेच दिसा, तेन्नाच उदीक नासलें, तोच पिरियड हांव मान्य करता. कारण तिराळी कॅनल फुटलो खंयसर फुटलो, तर फुटलो महाराष्ट्राच्या हद्दीत, म्हणजे महाराष्ट्र from Tirali to Goa border जे उदीक येवपा जाय आनी 28 किलोमिटर तो तिराळी कॅनल आसा, थंयसर तो फुटलो आनी ताज्या उपरांत तो रिपेर करपा खातीर 8 दीस गेले. ते 8 दीस शॉर्टेज जी आसा पळय न्हू, ते 8 दीस शॉर्टेज आसली, बट ताज्या उपरांत उदीक रेगुलर, म्हणजे परवरी आसतलें, कलांगूट आसतलें किंवा आमचे तिनूय जे आसा पळय न्ही बार्देसांतल्यो सगळे plant, even including the Siolim, आमी नवीन प्लांट जो बांदला पळय, ते प्युरिफिकेशन जाता. हांव तितूर डिटेलान मागीर वता, पण एट प्रेझेंट जे आहा पळय न्ही, हांव फक्त लोकांक कळपाक जाय आनी मुद्दाम म्हूण सांगता. बरेचशे फावटी उदक म्हणजे एट प्रेझेंट आमी जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 350 कोटी रुपया तिराळीचें उदक जें हांगासर कंप्लीट बार्देस न्ही, पेडण्या पर्यंत पावपाक जाय पळय न्ही, ताज्या खातीर कॅनल हो कॉन्क्रीट बांदता, म्हणजे तो आनीक गोंयांत केन्नाच फुटचो ना. म्हणजे इन फ्युचर कॅनल फुटलो आनी उदीक गेलें हें येवचें ना. आमी विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोवा 2047, फुडल्या 25 वर्साची तयारी स्वयंपूर्ण उदकाच्या बाबतींत जावपा खातीर करता म्हणून तुका सांगता, कारण आतां जे प्रॉब्लेम जाला, फाटल्या 25 वर्सां कांय करूंक नासली म्हणून जाल्या. तेका लागुनूच स्पीकर सर, म्हणजे आमी ऑलरेडी महाराष्ट्राकूय बी, म्हणजे तो तिराळीचो कॅनल बांदपाक आमी पयशे दिवचे पडटा पळय न्ही, 128 क्रोर्स, ते डेपोजीट करपाचे आनी फुडल्या वर्सा तोय कॅनल वर्क जे आहा तें सुरवात जातलें. मीन वायल जो प्रॉब्लेम जाला तेणी त्या खातीर तितूंतल्यान आमी जवळपास तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार गांजेच्यान आतां 25 MLD उदीक घेता, तुयें 30 MLD उदीक घेता, शिवोले 5.6 MLD उदीक घेता, मोर्ला 15 MLD उदीक घेता. हें सगळें आनी त्यान भायर मेणकुऱ्या 10 MLD उदक आनी पिलर्णा 15 MLD उदक. हाज्या शिवाय आत्तां आमठाण्या धरणांतल्यान ऑटोमॅटीक उदक अस्नोडा येतालें. अस्नोडाच्यान उदक पंप जावन जें आसा पळय न्ही, हें कंप्लिटली पर्वरी, बार्देस हांगासर, स्पिकर सर, वतालें. पॅरलली हांवें त्या दुसरी सिस्टम म्हणजे साळ, आपलं साळ म्हणजे तुमची न्ही, साळांतल्या न्हंयचेर उदक थंयच्यान लिफ्ट करून एक डायरेक्टली पेडण्या वतलें आनी एक डायरेक्टली अस्नोडा येतलें, हाजी वेवस्था केल्या. तेज्या भायर सेपरेटली मेणकुऱ्या साळ म्हणजे बिचोले मतदारसंघातली वेवस्था वेगळी केल्या. हाजें प्रोविजन आनी हाजें काम जें आसा पळय न्ही, सुरू आसा. स्पीकर सर, हें सगळें सांगता आसतनाच म्हणजे हांव एक दोन तीन जे एक म्हणजे जवळपास 40% लोक हे 16 क्युबीक लिटर उदकाच्या वयर उदीक जर वापरलें ना, झिरो बील येता. झिरो बील तुजें सांगतालो पळय, 40% of the tap holders हांकां झिरो बील येता, ते एकूय पयसो. 16 cubic litre, speaker sir. तो दिल्लीचो मॉडल फाल्यां बंद जावपाचो आहा. बस, मातसो बस. अरे फाल्यां मॉडल बंद जावपाचो आहा. तूं परवा उलोया, परवा उलोया रे. अरे, परवा उलोया. राव, तेका तोय तुज्या वांगडा ना आतां. परवा उलोया, हांव सांगता तुका. नाल्यार ते परवा कळटलें तुका कितलें उदीक येयला तें. Okay speaker sir, 16 cubic litre आमी फ्री ऑफ कॉस्ट उदक दिता. फाल्यां कळटलें रे, फाल्यां कळटलें रे, फाल्यां कळटलें तुका कितलें उदीक सोडटा तें, मागीर कळटलें. हय स्पीकर सर, तेका लागून लोकांनी जें उदक आहा पळय न्ही, डॉमेस्टीक पर्पज वापरता तें डॉमेस्टिकाकूच वापरचें. आमी डॉमेस्टीक, इंडस्ट्रियल, कमर्शियल अशा तीन पद्दतीत वेगवेगळे तेजे प्रायजीस आसा आनी त्या खातीर इवन दो आमी टील शॉर्टेज जेन्ना उदक आसा, म्हणजे मे म्हयनो पर्यंत आमी एनओसी ज्यो आहा पळय न्ही, सेपरेटली वॉटर कनेक्शना खातीर इशू करिना. टील मे म्हयनो पर्यंत आमी पळयता आमची रिक्वायरमेंट. Issue ah, fresh study has to be done, how much water is required for each constituency. हे आतां जे सांगला सीएमान, हे आदलें आहा रिक्वायरमेंट. Because sir, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक 20 MLD उदकाची गरज आहा. शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीक 5 MLD म्हटला, तेका 15 एमएलडीचे उदकाची सर सर रिक्वायरमेंट. माझ्याकडे आतांय आसा, 16.35 cubic litre जी आसा पळय न्ही, ही उदकाची रिक्वायरमेंट थंयसर आसा. आत्तां मदल्या एका ताका शॉर्टफॉल आशिल्लो 16.35 cubic litre. खंय ती? सॉरी, MLD, MLD. खंय ती? कलांगूट, शिवोले जी आहा पळय ना. न्ही. कालांगूट आमची रिक्वायरमेंट, कालांगूट हा, कांदोली हा. आयक मरे म्हजें. आं. It is a Calangute constituency म्हणून 16.35 MLD is not sufficient. The fresh study has to be done. Not only in my constituency, in the coastal belt I'm talking about. Speaker sir. North Goa Speaker sir. Coastal belt requires a एक fresh minute. study. Speaker Because sir. Sir, एकूच एकूच मुख्यमंत्री, you are saying, we are asking very specific. The calling attention says 24 by 7 water in Bicholim and Pedne is what I read. Has Goa's carrying capacity been done with regards to water? When will Goa get 24 by 7? Will it get, will it not get? You have to specifically tell. And what is the reason for not getting 24 by 7 water? Speaker sir, हांव रिजन पयलीं सांगता. हेंचें सरकार आसलें पळय न्हू, तेन्ना हेंच्यांनी उदका खातीर कांयच स्पीकर सर, आतां हे जो हे उदक 10 वर्सां लागली तुका, 10 वर्सां लागली. अरे. Speaker sir, this is not the answer. अरे, हे घरांनी फक्त उदीक दिवंक जाय गेले ते सरकार आज चलता कितें, आज आज सद्या अरे कितें म्हणून तर चलता? घरात उदीक पावला तुमच्या. विचार वचोन केप्या विचार मरे. अरे, केप्या लोकांक घर घर नल मेळ्ळा तो आमच्या सरकारान. कितें केलें? स्पीकर सर, स्पीकर सर. घर घर नल से जल जे जाला ना, ते ना, ना. डबल इंजिन सरकार. Honourable chief minister, when will is it possible 4 वरां दिवपाचें उदक हें कितलीं वरां मेळटलें तें सांग न्हू तूं. स्पीकर सर, हर घर नल से जल कंप्लीट करपी स्टेट पयली खंयची जाल्यार ती गोंय. थिंगा हर घर जल नल नाच कितें? अरे, कंटा कंटा पाणी कोण आएगा, मैं बताता हूँ. उदो ना, उदो ना. तूं येता स्पीकर सर, काणकोण येता, उदो येता, तूं ना म्हण पयलीं. मागीर मागीर टाक्को जालो पयलीं, टाक्को ना. अरे स्पीकर सर, स्पीकर सर, राव मातसो, सांगता हांव. Speaker sir, 24/7 उदीक मेळना हांव मान्य करता. हांव ना म्हणना. 24/7 आत्तां उदीक मेळना आनी आत्तां तरी उदीक मेळप, 24/7 नळ चालू दवरून उदीक सोडूंक, it is not possible. हांवें त्या खातीर म्हटलां की 4 वरां उदीक कमीत कमी प्रत्येकाच्या घरात पावपाक जाय. हाज्या खातीर सरकाराचो प्लॅनिंग आसा. आत्तां जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी जें रेडी करता, टू मिनिमम 4 वरां सगळ्यांच्या घरात उदीक जें आसा पळय न्हू, हें आमी पावयतले. आतां आतां पावयता आमी. 2026 कंप्लीट जावच्या पयलीं कंपल्सरी सगळ्याक पावयता. Capacity. ती कॅरिंग कॅपेसिटी तुका एकदां, हय. कॅरिंग कॅपॅसिटी जालें? स्पीकर सर, आमच्या कडेन बरेच, म्हणजे पूर्ण गोंयांत अशा पद्दतीच्यो ओवरहेड टँक तयार करप, रिजर्वॉयर तयार करप, पायपलायन चेंज करप, हे सगळे इशू आसात. आनी हे सगळे करता आसतना आमी 24/7 not possible. हांवें सांगलें तशें 4 वरां उदीक पावता. आमी कोस्टल बेल्टाचो परत एकदां आमी स्टडी करूंक ना न्ही. Time to time every year आमी स्टडी करता, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज कितलें जायें उदीक, आमी कितलें सप्लाय करूं शकता. चार्टूय म्हाज्या हातान आसा आतांय बी. म्हणजे ताका जर हे आसत, कुंकळे तेज्या एक्चुली रिक्वायरमेंट आसली 12 एमएलडी, ओके. आमी 12 एमएलडीच्या 12 एमएलडी ताका सप्लाय करता. ताका खबर ना जाल्यार 3 वर सांगता येता स्पीकर उदक, सर. 3 वर. ओके, कॅरिंग कॅपेसिटीचें सांगता पळय न्ही, उदकाची कॅपेसिटी हांव सांगता तुका जितकी जाय तितकी. त्या खातीर थोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी इन the coastal बेल्टात प्रॉब्लेम आसा, हांव ना म्हणना, बट तो प्रॉब्लेम येता त्या इयर एंडींग पर्यंत, स्पीकर सर, आमी हो विशय सोडयता. Yes speaker. Postpone private resolution, Shri Viresh Borkar. जालें, आतां दिल्लीनी बीजेपी येवपाच्या. तूं आसा ना म्हणटा? जालें, जालें. ना म्हणटालो म्हणटा तूं. जालें, आतां ते नॉर्थ गोवा सोंपलें. हय. ताजें उरला कॉलिंग अटेन्शन. कॉलिंग अटेन्शन. सोंपलें तुजें, सोंपलें. श्री विरेश. Calling second, second. Announce केलें मरे, तूं ना म्हणटालो मरे, ना म्हणटालो मरे. ना ना, सेकंड कॉलिंग अटेन्शन. हय, सेकंड कॉलिंग अटेन्शन हांव अजून घेतलें न्ही हांवें. क्रूज सिल्वा. Again ना म्हणलं नॉर्थ गोवात उलोवपाक. चल चल आतां. Speaker sir, attention of the House is drawn as regard to Sanze de Areal in Veli constituency and Nivra in Sant Andre constituency over the recent announcement by central government that three new railway stations will be set up in Goa at Mahim, Sanze de Areal and Nivra. There are already nearby railway station and hence there is no need for such facilities for passengers. Hence the villagers are speculating that these stations are being set up to handle coal and other polluting materials, and these areas may also be supplemented with port connection, thereby spelling doom for the residents and farmers. Goa government is requested to discuss the matter with Konkan Railway Corporation and central government and provide sufficient information about this decision. This proposed project should not be given any license, permissions, approval unless the concerns are addressed by the authorities and all stakeholders are taken into confidence. Speaker sir, with reference to the above calling attention, it is to clarify that the railway are the central subject. State has a limited role as far as the railway stations requirement are concerned. Speaker sir, हो इश्यू सांजे दी हांवें रेल्वे स्टेशन जायत वर्सां पयलो येयल्लो तेन्ना लोकांक ओपोज करून तो बंद पडलो. आतां रेल्वे स्टेशन थिंगा प्रपोज केलां, थिंगा कांय एप्रोच रोड ना. थिंगा आनी लँड एक्विजिशनूय जातलें, तो स्टेट गोवोरमेंटा येता. थिंगा ते प्रपोज केलें, थिंगा 500-600 मिटर बेटनी कॉन्वेंट आहा. आतां आमी इतलीं वर्सां, 3 वर्सां जालीं, आमी सांजे जाल्यार मागता, थिंगा पोल्युटींग इंडस्ट्री आहा त्यो बंद कराय. आयडीसी आमकां एक शेड दिया, हेल्थ फेसिलिटी इम्प्रूव करपाक, तें आमकां दिनाय. एक थिंगा आउटपोस्ट इम्प्रूव करप, तें दिनाय. ज्यो वस्तू नाका ते आमकां दिताय, ज्यो जाय त्यो अजून पासून थिंगा सांजे आरेला मेळनाय. सो Speaker sir, जे सांजे दी सब स्टेशन, रेल्वे स्टेशन येतलें तें आमकां थिंगा लोकांक बरें, पण तें ऑलरेडी ओपोज केल्लें आहा. स्पीकर सर, फाटीं तुवें एक स्टेटमेंटूय केल्लो, 2 दिसां आदीं तुवें statement, the new three new railway station will come up in Goa, Sanjay De Neora and Mahim. Also stated that government focus is on increasing road transport and reducing traffic on roads. After Pernem Canacona train, we want to connect cities like Ponda to Panjim. So it just हे स्टेटमेंटाचे कळटा की हे हे स्टेशन्स येता ती लोकल पॅसेंजरा लागून, लोकल लोकां लागून. सो तेज्या पयलीं जानेवारीकूय तुवें स्टेटमेंट केल्लो आहा to build a metro rail system in the state of Goa. हो स्टेटमेंट तुवें केला फॉर लोकल पॅसेंजर्सां. सो आतां लोकल पॅसेंजर्स कितले आसतले आमच्या गोंयांत? ऑलरेडी आमी massive highway including eastern corridor आमी ऑलरेडी बांदताय थिंगा. इतले we have already destroyed our water catchment area, flood plains and hills for the highways. Now we want to promote more destruction with is railway stations and metros. आतां तूं स्टडी केल्ले, आतां कितले पॅसेंजर्स येतले ते गोंयांत, कितले आमचे लोकल पॅसेंजर यूज करतले ते? स्पीकर सर, म्हाका दिसता तूं एक comprehensive mobility plan of Goa final report June 2020 हो मातशें रीड करपाक जाय, which was prepared by Imagine Panjim Smart City Development Limited. According to this report, for the selection of metro rail in Goa, a desirable passenger per direction is more than 15,000 आसपाक जाय. Train can have the same or higher passenger per direction. But the highest in Goa आहा by 2030 estimate केली only 3,000 Panjim to Margao. So आतां डावट येयला कितें, आतां ह्यो घालतात ह्यो ट्रेन बी कितें पॅसेंजरांक काय कोल व्हरपाक? सो आतां तुका ती सारकी क्लियर आयडिया आहा हिंगाची. हो प्रपोजल तुवें स्टेटमेंट केला आनी तुवें एप्रुवूय केला, बरें जातलें म्हूण. आमकां क्लॅरिफाय कर, थिंगा कितें येतलें तें, लोकांकूय थिंगा कॉन्फिडन्स सांग. उलयतलो. स्पीकर सर, कॉलिंग एटेन्शन आमच्या कलिगान क्रूज बाबान मूव केला आनी जंय रेल्वे स्टेशन येता हें आमच्या गांवांत म्हणून एक नेवरा हो जो गांव आसा, हो म्हाजो गांव. तो तांचे हय स्पीकर सर, तेच सांगता. आतां सालजोरा, नेवरा आनी तिसरे जे आसा ते मये रेल्वे स्टेशन येता. आतां नेवरा जे आसा, 30 वर्सां पयलूची खबर सांगता स्पीकर सर. 30 वर्सां पयलू हांव नकळो सीएमाक खबर आसा काय म्हणून की हांगा रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदताले आनी त्या टायमार लोकांनी सगल्यांनी विरोध केलो, कित्याक आमची खूब व्हडली खाजन शेती आसा आनी जी तुमी पळयला, हांव एवरी टायम खाजनाचेर उलयता, ही व्हडली खाजन शेती आनी त्या शेतीचेर नाका म्हणून लोकांनी विरोध केलो, व्हडलो प्रोटेस्ट जालो आनी तेन्ना खंय ना खंय हो जो रेल्वे स्टेशन आसा तो बंद जालो. आनी तें जाले नंतर तो रेल्वे स्टेशन आसा तो करमय शिफ्ट जालो. आतां करमय म्हटल्यार almost around 5 to 6 kilometers distance आसा. आतां ह्या डिस्टन्साचेर आमी कितें बस स्टेशन करूंक सोदता, हो प्रश्न पडटा स्पीकर सर. कित्याक बस स्टेशन इतलें लागीं लागीं आसता काय जे आमी पळयता की मेट्रो सिटीन जी जाता, मेट्रो म्हटल्यार लागीं लागींच आमी रेल्वे स्टेशन स्टॉप करता, मेट्रो स्टेशन अशें करपाक सोदता. सो स्पीकर सर, आयज येदी व्हडली खाजन शेती आसा ती डिस्ट्रॉय जातली, थंय लँड फिलींग जातली. आमी खंय ना खंय तें प्रोटेक्ट करपाक सोदता, शेतकारांक आमी रोजगार दिवपाक सोदता, शेतकारांक फुडें व्हरपाक सोदता. आनी आयज हे 2-3 दीस जे स्टेटमेंट सीएमान बरो स्टेटमेंट केलो, आयज सीएमान एक क्लॅरिफिकेशन दिलें तें की म्हणजे सेंटर गव्हर्मेंट म्हणून. आतां सेंटर गव्हर्मेंट कितें आसा, डबल इंजीन सरकार, बीजेपीचोच सरकार आनी जो टुरिजम, सॉरी, आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मॉविन गुदिन्हो बाब, तेंच्या अंडर जे कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन आसा हे तेंच्या अंडर येता. आयज ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान क्लियर करपाक जाय आसलें, तेणें सांगपाक जाय आसलें, जावं लोकलांक विचारपाक जाय आसलें, ग्रामसभा जी आसा, जावं जी लोकल बॉडी आसा, पंचायत बॉडी आसा, लोकल रिप्रेझेंटेटीव आसा. हांव आमदार आसा, म्हाका कांयच खबर ना आनी हांगा वयर सेंटर गव्हर्मेंटा कडल्यान एक अनाउन्समेंट जाता, रेल्वे स्टेशन येता म्हणून. अरे, खंय येता रेल्वे स्टेशन, कितें येता, कसो प्लॅन आसा, कांय ना आनी कित्याक लागून येता तें कांय ना. आतां जशें क्रूज बाबान सांगलें की रेल्वे स्टेशन येयली ती कित्याक लागून हाडपाक सोदता, आयज हो व्हडलो प्रश्न चिन्न. कित्याक कोल लॉबी करपाक सोदता, कोल हब करपाक सोदता, कित्याक कोल डंपिंगाक लागून हाडपाक सोदता? स्पीकर सर. संजय वेगस. स्पीकर स्पीकर सर ना, स्पीकर सर, आमकां, स्पीकर सर, आमकांय आन्सर करचो पडटा. आमच्या दोनूय पंचायती, विशय- विशय वेगळो, पंचायत तुजो विशय जावं आमची वेगळो. नेवरा विशय पंचायत, वेगळो. लोकांचो विरोध विशय आसा, लोक वेगळो. सांगता आमची ग्रामसभा वेगळो. जावपाची आसा. तू स्पीकर खंयचे सर, व्हरता तो विशय? आमकां हेजो क्लियरिफिकेशन जाय सीएमा कडल्यान की बाबा तेंचो स्टँड कितें आसा. वेगास. स्पीकर सर, आमकां क्लियरिफिकेशन जाय, स्टँड कितें विशय आसा हें खंयचे आमकांय व्हरता? आन्सर करचो पडटा की सरकाराचो स्टँड कितें आसा, कित्याक आमकां आन्सर करपाक जाय की फुडें कितें जातलें, कित्याक लोक आमकां परत परत विचारता की बाबा रेल्वे स्टेशन हाडटा, तुमकांच खबर ना म्हणून. श्री वेंजी वेगास. स्पीकर सर, आमदार दोगोय उलयले. आम सकाळीं ग्रीन सेसाचे उलयल्ले. हांव एक फिगर घातां, 3.53 is Goa's per capita CO2 emission. आतां लिमिटेड रोल आहा म्हूण आन्सर येयला. इन that, परत सांगता, in the states limited 3.53 per capita emission of CO2 is Goa's contribution which is there. आं, दिल्ली सांगया, सद्या गोंयचो उलयता तुका हांव. जें तुगेलें लिमिटेड रोल आहा, in that limited roll, why don't you send an objection that here these three railway stations are not required and you complete your limited role, because this will also increase your carbon footprint. असो आमगे कार्बन फुटप्रिंट वाडोवत आहा. सो कार्बन फुटप्रिंट उण करता जाल्यार one of these points will make an effect on Goa. So we would request the government, you put from your side your limited point की हिंग लोकां नाका, पंचायती नाका, आमदारां नाका, जाल्यार आमकां नाका म्हूण तूं तुगे रोल काबा कर न्हू. Per capita CO2 emission. Sir, धाड तुका आं? हे कॉलिंग एटेन्शन हाडपाचे 2018 जे रोल आसा आमचे कलिगाचे, बरें आहा, पूण ते पळय बरयता पळय कॉलिंग एटेन्शन, स्पीकर सर, हांवें खंयचे जे प्लॅटफॉर्म आसा रेल्वे स्टेशनार कोल अनलोडींग पळोवना. रेल्वे स्टेशनाचेर प्लॅटफॉर्माचेर जो स्टेशन आसा, आतां तुका कोल हब करपाक जाय. The stations are being set up to handle coal and other polluting materials as the areas may be supplement with coal connected by doing doom. Speaker sir, हेच लोक बेश्टे खंयच्या खंय उलयता. स्पीकर सर, आतां आमी एसेंब्ली बसता, हांगा कोल कितलो जळटा खबर ना म्हाका सर. म्हाका दिसता लायटी बंद करून तुका आतां सांगतले, फुडले पाटी लायटी बंद करून कॅन्डलाचेर एसेंब्ली कर म्हणटले. स्पीकर सर, हे कितें? स्पीकर सर, स्पीकर सर, खंयचे जर रोल आसा, एक डेव्हलप नेशन जर जावपाक जाय, आतां रेल्वे स्टेशन, आमच्या मतदारसंघात रेल्वे स्टेशन आसा, खंयच्या मतदारसंघात रेल्वे स्टेशन आसा? इशू कितें, एक आपणाक रेल्वे स्टेशन नाका हो मुद्दो घालपाक जाय. खंयच्या खंय तेकयता आनी खंयच्या खंय कोल हाडटले आनी कितें हाडटले. आमचे कलिगूच जर अशें उलोवपाक लागता, कॉमन लोक कशे उलोवपाक लागतले sir? Speaker sir, speaker sir, issue कितें आहा, रेल्वे स्टेशन नाका हो तुमकां मुद्दो आसा. प्लॅटफॉर्माचेर, खंयच्यार प्लॅटफॉर्माचेर रेल्वे स्टेशनाचेर अनलोडींग ऑफ कोल जायना. स्पीकर सर, सो मातशें स्पीकर सर, जेन्ना कॉलिंग एटेन्शन बी हाडटा, तेका वेगळे विशयाचेर खंयच्या डायवर्ट करनाका. विशय आसा एक, डायवर्ट करनाका दुसरो. म्हणजे कलिगाक मातसो रिक्वेस्ट करता. नाल्यार खंय आज ट्युरिजमाचेर उलयता, कोण कोण कितें उलयता, ट्युरिस्टाचेर उलयता, आमचेच उलयता स्पीकर सर, आनी मागीर ट्युरिस्ट कमी जाले म्हणटा स्पीकर सर. सो म्हाका स्पीकर सर, आमचे कलिगान एक गोंयान जर आमचे दवरले, जे इशू आसा, मे बी तांकां आपणाक रेल्वे स्टेशन नाका, ओ रेल्वे स्टेशन मुद्दा माड आमकां नाका म्हूण खंयच्या खंय देखोवपाचें अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता speaker sir. Thank you, speaker. Just your answering. ना, तूं उलय मरे. उलय बरें, पयलीं. उलय, ताका उलोवणी दी पयलीं. Let Point of order, as well as I want to put things slightly in order, if I can just say. आतां स्पीकर सर, म्हाका मुद्दम सांगपा जाय, हिंगा उलयतना एकामेकाचेर उलयता, हें बंद करपा जाय. This is a august house. हांव सकाळींच्यान पळयता, शिस्त म्हणल्यार नाच. दुसरें, हें कॉलिंग एटेन्शन जें हाडलां, it is ridiculous that you are saying coal stations are coming up because coal is going to be transported. Coal and polluting material will be dropped as these stations. What type of thinking? म्हणजे तुमकां थिंकींग सुद्दां ना. चिंतपा जाय ह्या हावजान कितें हाडटा ते. There should be depth in the thinking. Speaker sir, let me make my point. Please. Point of order. I'm on my feet. You Speaker please sir, sit down. this is point of order. Speaker sir, please sit down. Point of order. Sir, please sit down. Let me speak. Station. Sir, please sit down. I can also. Point of order. I'm on my leg. Sir, जो पॉयंट ऑफ ऑर्डर, ताका पॉयंट ऑफ ऑर्डर सारको आसा speaker sir. I am on my leg. I am on my leg. वयता स्पीकर सर, ऑलरेडी रेल्वे फाल्यां बंद कर म्हणटले speaker sir. I am on my leg. Speaker sir, कित्याचेर? आतां म्हण कितें तरी शब्द आसपाक स्पीकर सर. खंयच्या खंय उलोवन कितें कितें पॉयंट ऑफ ऑर्डर कितें? Sir, what is फक्त this? Misguide करता स्पीकर सर, आणि कांयच ना. आणि करपाचें काय स्पीकर सर? फक्त मिसगायड करपाचें आणि बाकी बेनावली आणि हे आणि ते ते करीत रावपाचें स्पीकर सर. करपाचें काय ना स्पीकर सर. हे करता स्पीकर सर, आणि कांयच करना. ना. स्पीकर सर, जो मुद्दो आसा तुमगेले सांग मरे. बसून घेयात. स्पीकर सर, स्पीकर सर, 3 किलोमिटरांचे मार्गांव रेल्वे स्टेशन ना. 3 किलोमिटर कितें आनी ट्रेन शॉर्ट डिस्टन्स कितें जाल्यार ताका खबर ना कसलो आमदार स्पीकर सर तो कितें उलयता स्पीकर सर तो. तांकांय बसय. एक एक माननीय मुख्यमंत्री उत्तर दिता. बसून घ्या, बसून घ्या. स्पीकर सर, स्पीकर सर, तुम्ही जेन्ना उबे रावता तेन्ना सगळ्यांनी बसपाक जाय, पूण ते तुम्ही निदान you पळय सगळे बसून LOP, LOP, leader of opposition, honourable speaker जेन्ना चेअरात उबो रावता तेन्ना ते प्रत्येक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तुमगेल्याकूय सांग, तेय उबे रावताय. बसले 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 मरे. मागीर तांकांय सांग. एनजी वेगस. स्पीकर सर, हो विशय आशिल्लो 3 रेल्वे स्टेशनांचो, बट हो जसो ना आन्सर तूं दिता, हांव आमदारांनी उलयल ना. सी, हांव उलयल ना, तूं आन्सर दिता, तो दितालो न्हू. हांवूच दितलो. आं, मागीर तो उबो रावलो आन्सर दिवपाक. बरें, just I would just in a way agree with what is the sentiment of the people. उलयले मरे. बरें, तूं बोस रे, मातशें राव, उलयना मातशें मागीर हें कर. स्पीकर सर, जें हें कॉलिंग अटेन्शन जें मूव केलां, हें मूव केलां हें खूब गरजेचें. वाय खूब गरजेचें? I be play very specifically now. Honourable Nilesh Cabral said that there would be no coal in this railway station. Now the answer given to the calling attention says that this is a state subject. He's raised certain queries. The Honorable Chief Minister should have clarified that there would be no coal passing through this. Your answer itself raises suspicion. You are saying that this is direction given to you by your single engine from Delhi. You are not answering to what he says. So you are very specific. You've played with 4 lines saying that states, it is not a state subject, it is a, this, we are worried that Goyan kodso naka, ye tegele, ye, especially in the villages. So that is what you answer. Will this come? Will you, Cabral has said that no, ki coal yopa namo. You answer and you say that whether this coal is going to come or what is going to come. Because and definitely he being the local MLA from the, he will raise the aspiration of the people. We are, that is why we are coming here. Speaker sir, Konkan railway जेन्ना गोंयांत येताली पळय न्ही, तेन्ना असोच एक व्हडलो ग्रूप आशिल्लो, तो कोंकण रेल्वेक विरोध करतालो. कोंकण रेल्वे आमकां नाका, कोंकण रेल्वे आमकां नाका. कोण तरी भायले लोक येतले. हां हां, sir, oh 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 cut cut the words. Speaker sir, delete. अरे तूं चड बिजी आहा रे दिसांनी, तूं आयक रे, चड चड उडनाका, कळ्ळें तुका न्हू? हो स्पीकर सर, हो उलयत कितें, you cut the word. हेण कितें केलां, मुगेलो तरी बापूय आहा, हो कितें कोता, दुसऱ्यां गोरपाड घाता. नो नो म्हयन्यान गोरपाड घाता. नो नो म्हयन्यान गोरपाड घाता. माननीय मंत्री बसून हो बिजी आसता. नो नो म्हयन्यान, नो नो म्हयने हो बिजी आसता. स्मगलिंग तुमचेर केस आसली मरे, तुजे फॅमिलीचेर स्मगलिंग केस तुमचेर आसली. मंत्री कितें उलोवपा तुका रायट आहा? मुखेलमंत्री हांव तूं तेका प्रोवोक कोता, स्मगलिंगान कोण इनवॉल्व आसले? प्रोवोक कोता स्पीकर सर, हें कितें उलयता तो? स्मगलिंगान कोण इनवॉल्व? सर, स्पीकर सर, स्मगलिंगा तुगे चेड सस्पेक्ट आहा, तूं सस्पेक्ट आहा, तूं तूं आसा. अरे हांव खंय रे, हांव खंय रे? चेड आहा तुगेलो, तूं चेड नाका. स्पीकर सर, बसून घेत. आ कोण कितें उलयतलो? कितें उत्तर दियात. हो कितें उलयता? Speaker sir, speaker sir, words. No, but why is Honorable Digambar Kamath ji, he is a senior. No cross talk. On what grounds is he accusing? LOP, leader of opposition, due respect to you. बाकीचे जे पर्सनलाइज कितें आसा तितके पर्सनलाइज केले तेणे कॉमेंट्स एक्सपंज करचे, एक्सपंज करचे. काडून उडयात. परत एकदां सांगता स्पीकर सर, हांवें फक्त एकूच मिनीट स्पीकर सर, हांवें इतकोच उल्लेख केला, गोंयांत कोंकण रेल्वे सुरू जाली तेन्ना गोंयांत कोंकण रेल्वेक विरोध तेन्नाय करताले. आतां हांव परत एकदां फ्लोर ऑफ the house सांगता की कोंकण रेल्वेच्या रुटाचेर खंयसरूच कोळसो केन्नाच येवचो ना, केन्नाच येवचो ना कोंकण रेल्वेच्या रुटाचेर. हें हांव सामकें ओके. त्या खातीर 3 स्टेशनां जी तेंच्यांनी आमकां प्रत्येक कडेन खंयच्याय स्टेटीत स्टेशन येता म्हणल्यार ते welcome करतात. आतां ही 3 स्टेशनां तेंच्यांनी विरोध केला आसत, कित्याक विरोध केला तेंच्यांनी आपल्या रायटिंगान कळोवचें. ओके, सगळो प्रॉपर स्टडी जाल्या उपरांत आमी सेंट्राक जे आहा पळय तें कळयता. बट मयाचें स्टेशन जें आहा पळय न्हू तें आमी welcome करता. मयान बिचोले तालुक्यांत आमचें स्टेशन जावपाक जाय हें तरी आमचें मत आसा. ओके, हें जावपाकूच जाय बिचोले तालुक्यांत. ते 2 स्टेशनाच्या हाजेर कन्सर्न रिपोर्ट जो आहा तो रिपोर्ट हांव करपाक लायता आनी ताज्या उपरांत तेचो व्यू घेवपाक लायता. Okay speaker sir, thank you. Postpone private resolution Shri Viresh Borkar. थंय कोळसो सांगलें मरे, कोळसो केन्ना दिवचो म्हणून सांगलें हांवें. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, this house strongly recommends the government that the salt pan owners and cultivators be given additional support, financial assistance in order to revive, protect, and most importantly, save the old age practice of traditional salt production, and to make a special budget provision which will help in repair of barns, Swiss gates that are close to these salt pans. Speaker sir, आज क्वेश्चन आवराच्या वेळार डिटेलान डिस्कशन जाला. ताका तेन्नाय प्रॉमीस केलां की सॉल्ट पॅन प्रिजर्व करपा खातीर आमी बायोडायवर्सिटीच्या वतीन ऑलरेडी पॉलिसी फ्रेम करता आनी जेका जेका ह्या सब्जेक्टाचो इंट्रस्ट आसा हांव जाय जाल्यार तेकाय कमिटीर घेवपाक लायता ते, आनी जेणे करून पॉलिसी डिसायड करून तेका जे कितें म्हणजे सॉल्ट जे आपले मिठागार आसात आनी मिठागारात जे काम करतात, मिठागारां जे सांबाळटा, म्हाजें वैयक्तीक मत आसा की मिठागार हो जो आहा पळय तांकां प्रिजर्व करपाक जाय आनी तांकां मार्केट मेळोवन दिवपाक जाय. त्या खातीर what ever suggestions कितें आसा पळय तितकें आमी करता. स्पीकर सर, बरी गोश्ट आसा स्पीकर सर, बट हांव एक ब्रीफ करपाक सोदता. तें म्हणजे सॉल्ट पॅन जी आसा ही 2000 वर्सां पयलूची गोंयान हो जो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन आमी म्हणटा हो लोक चलयता आनी तांकां सगळे आमी आगोरकार म्हणटा. आतां सॉल्ट पॅन्स कशें जाता, आतां तुमी पळयतात सर, आमची न्हंय आसा, न्हंयचे जो कांटे आसा ते भितूर सरता तेन्ना खंय ना खंय जो क्लायमेटीक कंडिशन जी फेवरेबल आसा थंय सॉल्ट पॅन्स डेवलप जाता आनी हें प्रोडक्शन जें आसा हें प्रोडक्शन सुरवात जाल्या. आतां सोलार सॉल्ट प्रोडक्शन हेका आमी मिठाचो आगोर म्हणटा. स्पीकर सर, ट्रेडिशनल जी इंडस्ट्री आमची आसली आनी ही डेवलप जायत गेली जेन्ना पयलू पुर्तुगीज टायमार पासून ही जी इंडस्ट्री आसा ती खूब सुपिरियर क्वॉलिटीचे जे सॉल्ट आसा हे गोंयान घडटाले आनी ते एक्सपोर्ट जाताले. स्पीकर सर, त्या टायमार Burma, Thailand, middle eastern countries आनी एशियन कंट्रीज हांगा हे स्पीकर सर सॉल्ट जे आसा ते एक्सपोर्ट जाताले. तशेंच जो आमचो मुर्मुगांव पोर्ट म्हणटा आयज, त्या पोर्ट ह्या हो जो सॉल्ट आसा ते एक्सपोर्ट करतालो. स्पीकर सर, आतां स्पीकर सर कशें जालां, आतां जो ह्यूज मोमेंटम जो ह्या इंडस्ट्रीचो आहलो तो सक्सेसीव वर्सांनी खंय ना खंय कमी जायत गेलो. स्पीकर सर, सॉल्ट प्रोडक्शन जे जे त्या टायमार आहले टोटल आमच्यो 36 विलेजीस आहल्यो. 36 विलेजीन जो पेडणा तालुका, बार्देस, तिसवाडी आनी सालसेट हे मेन जे सॉल्ट सॉल्ट करपाक लागून मेन जे वावुरताले ते तालुका आसा. आनी स्पीकर सर, ह्यो 36 विलेजीस आयज आयज जो रिप्लाय येयला तितून 4 विलेजीनूच डिपार्टमेंट पावला आनी बाकीच्यो विलेजीस आतां सद्याक तरी 8 विलेजीस कितें उरल्या, 8 ते 9 विलेजीस. ह्या विलेजीन आजून पर्यंत सॉल्ट हें जें आसा प्रोड्यूस करता. स्पीकर सर, आमी पळयता की ज्यो न्हंयो ज्यो आसा, मेजर ज्यो न्हंयो आसा ती तिराकोलाची आसा, छापोरा आसा, बागा, मागीर मांडवी, जुवारी आनी साल रिवर, ह्यो ज्यो न्हंयो आसा ह्या न्हंयांच्या हितून चडशे सॉल्ट आसा. आनी हायस्ट जो पीक आहलो तो म्हणजे आगरवाडो जो मांद्रे मतदारसंघान आसा. आगरवाडो जो प्रोडक्शन आसलें तें सेंट्रीक आहलें आनी हेवी म्हटल्यार सगळ्यांकून चड जातालें. तशेंच बार्देजान स्पीकर सर, बार्देजाचो जो विलेजीस आरपोरा आसा, कालांगूट आसा, मर्रा, पिलेन आसा, जावं आमचें नेरूल आसा, ह्या विलेजींनी हें प्रोडक्शन जातालें. तिसवाडीन आमी पळयता मेर्शेस, कुर्का, बाटीम जे आमचो गांव आसा, गोवा वेले आमचो गांव आसा आनी सांताक्रूज विलेजींनी हें सॉल्ट जातालें. तशेंच सालसेट तालुकान तालावलीम, चिंचिनीम, काळोलसीम आनी असोलना ह्या गांवांनी सॉल्ट तयार जातालें. मात सद्याक स्पीकर सर अशी परिस्थिती आसा की 8 ते 9 8 ते 9 विलेजीनूच हें उरलां आनी बाकीच्यो म्हटल्यार 36 विलेजीस आमी पळयताल्यो. ह्यो 36 विलेजीन आयज सद्याक सॉल्टाचें हें जायना. आमी इन 1976आन, स्पिकर सर, जो गोंयचें सॉल्ट प्रोडक्शन आसलें तें 44 किलो टन आसलें आनी बाय 1961 ते कमी जावन 31 किलो टन जालें. आतां रिसंट जो रिपोर्ट आमी पळयता तो 2011चो आसा. त्या हितून, स्पिकर सर, अशें आसा की जो टनेज आसलो 2.1 किलो टन. आतां तुमी पळयता आसतलो कितलो कमी जाला. आनी सक्सेसीव गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष दिवंक ना आनी हांव तेवूय सांगता, सक्सेसीव गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष दिवंक ना आनी ते कमी जायत रावले. आनी आतांचो सद्याक डेटा, स्पिकर सर, आमी मागलो तेन्ना आमकां कांयच डेटा मेळोंक ना. सरकारान हेजेर कांयच डेटाचे रीड कांयच करूंक ना. स्पिकर सर, आतां सीएमान हो एक उल्लेख केल्लो आमचो क्वेश्चनार टायमार, तेन्ना स्पिकर सर, तो म्हणपाक लागलो की सॉल्ट जें आसा तें स्पेसिफिकली आमी सारें करपाक लागून घालता. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, स्पिकर सर, गोंयचे जे सॉल्ट पॅन्स आसा हे डिजपियर जायत आसा आनी हे सिलेक्टीव जाला अशें म्हाका तरी दिसता की सर्टन एरियेजान, सर्टन जाग्यांचेर सॉल्ट पॅन्स खंय ना खंय एक्सटिंक्ट जावन थंय भलतेंच कितें घडलां. थंय फायव स्टार हॉटेलां जाल्या, थंय आनी कितें कन्स्ट्रक्शन जालां, अशें पसून घडलेलें आसा, स्पिकर सर. आनी स्पिकर सर, तेका लागून मुद्दम सांगपाक सोदता, रिसर्च, आतां जो रिसर्च म्हणटा, खूब जाण सांगता की सॉल्ट जे गोंयचे सॉल्ट आसा ते तितले बरे न्हू. थोडे जाण, खूब जाण अशें सांगता, पण रिसर्च पेपर्स आसा तितून, स्पिकर सर, हांव मुद्दम वाचून दाखोवन सांगपाक सोदता. Salt produced in Goa is organic and medical and full of micronutrients like potassium, calcium, manganese, phosphorus, iron, and rich in nutrical such as vitamin E. These supplements are very expensive and are absent in iodized salt. Speaker sir, हे जे सबस्टन्स आसा हे आमच्या गोंयच्या मातयेंतले सबस्टन्स आसा आनी हे ह्या आमचे गांवठी मीठ म्हणटा पळय तितून मेळटा. स्पिकर सर, दुसरो पॉयंट आसा तो म्हणजे जेन्ना आमचे बायोडायवर्सिटीचे, जशें सीएमान सांगलें, बायोडायवर्सिटीच्या अंडर आमी ते घेता म्हणून, जो होलो बॅक्टेरियल जो हें आसा, बायोडायवर्सिटी आसा आमची, ही एंटायर जी बायोडायवर्सिटी आसा हें सॉल्ट कंट्रोल करता. आनी जे तुमी पळयता आसतले, तेकाच लागून आमी जेन्ना सॉल्ट जावं पिकलान आमचें लोणचें करपाक आमी यूज करता, जावं तें नुस्त्याचें लोणचें आसूं, जावं तें आनी कसलें लोणचें आसूं, तेन्ना त्या मिठाचो जो हें आसा, रूच आसा, रुचसाण आसा, ती खूब बरी आसा. स्पिकर सर, ही बाकीच्या आयोडायज नमकाची ती तितली रुचसाण हेजी सगळ्यांकूच चड आसा, हें म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आसतली. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता, salt produced in Goa has adequate amount of natural bio available iodine, unlike commercial salt which has a overdose of pure iodized salt harmful for fish eating population. आतां नुस्तें जेन्ना खाता हे तेन्ना ते व्हेरी डेंजरस आसा. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आयज खंय ना खंय हे जे सॉल्ट पेन्स आसा हे डिस्ट्रक्टीव जे जाता, हे सिस्टमॅटिकली जो आमचो लँड प्रायस वाडटा, आयज जाग्याचो इतलो दर वाडलेलो आसा, जागो आमी कोणाक घेवपाक जायना. सो सिस्टमॅटिकली एक लँड प्रायजाचो खंय ना खंय लॉबींग जाता आनी तेका लागून हे सॉल्ट पेन्स आमचे खंय ना खंय काबार करपाचो षडयंत्र आसा. स्पिकर सर, स्पिकर सर, हांव थोडे जे सॉल्टाचे, आमचो जो गांवठी सॉल्टाचे युजीस सांगता. मेन म्हणजे जो सी सॉल्ट आमी म्हणटा जावं रॉक सॉल्ट आमी म्हणटा, हो चडसो जो यूज जाता गांवठी सॉल्ट तो म्हणजे डोमेस्टीक पर्पज फॉर कुकींग. आतां रांदपाक लागून खूब जाण यूज करता. रिच इन मिनरल्स, जावं आमचे जे फिशर फोक्स आसा ते नुस्त्याचे पिकल करपाक. आतां आमचे थंय नावशी गांव आसा जावं शिरदोना म्हूण गांव आसा, ह्या गांवांनी नुस्त्याचें पिकल जाता. हे नुस्त्याचें पिकल करपाक लागून हो स्पेसिफिकली यूज करता. आनी आंब्यांचे जावं बिमलांचे हें तरी तो सगळ्यांक खबर आसा, हें पिकल करपाक, कोकम ड्रिंक जावं आमचो बाकीचो खंयचोय ड्रिंक आसा, जो आमचो तोरांचो ड्रिंक करपाक हेका पासून तो यूज जाता. Speaker sir, it was use आतां जेन्ना बिल्डिंग्यो बांदताले, ट्रेडिशनली बिल्डींग बांदताले तेन्ना फायर वुडाक पासून तो यूज करताले. तशेंच तुमी पळयता आसतले, पाव करताले तेन्ना पावाची जी सँड आसा, सँडान पासून घालपाक हें पाव करपाक लागून यूज करताले. स्पिकर सर, आमच्या फार्मिंगान जशें सीएमान ओदोव मेन्शन केलें, फार्मिंगान आंब्यांक लागून, काजींक लागून जावं आनी खंयच्या हेका लागून हें जें आमचें मीठ आसा तें यूज जातालें. आतां मेन जो प्रश्न आसा आतां रिजन्स जो आसा डिक्लायन जावपाचो प्रत्येक टायम. आतां विलेज आमी फॉर एग्जाम्पल नावेली विलेज धरा. नावेली विलेजीन स्पीकर सर सगळ्यांकून चड प्रमाणान हे रॉक सॉल्ट, आमचो सी सॉल्ट जो आसा तो प्रोड्यूस जातालो आनी आयज खंय ना खंय नावेली विलेजीन मात्तूय ना. आतां हें कित्याक लागून ना? आयज खंय ना खंय तेंच्यांनी एक फिशीकल्चर करूं शकता, सॉल्ट वॉटर येयलां आसतलें आनी तेका सक्सेसीव गव्हर्मेंटान तेका सपोर्ट दिवंक ना. सपोर्ट दिवंक ना कारणाक लागून नावेली विलेज गेली. तशीच आरपोरा विलेज, आयज आरपोरा विलेजान कितें जालां, आरपोरा विलेजान तुमी पळया वचोन थंय 5 स्टार हॉटेलां जाल्या सॉल्ट पेन्सन. सो अशी गत गत आरपोरा विलेजीन जाली. तश्यो बाकीच्या विलेजींनी सेम सिच्युएशन आसा. थंय लॅक ऑफ एडिक्वेट जो सबसिडीज जर जावं एम्बाकमेंट करपाक लागून, आमचे बांद घट करपाक लागून, जावं आमचे स्वीज गेट सारकी करपाक लागून कांयच फेसिलिटी सरकारा कडल्यान येवंक ना. आनी ट्रेडिशनल सॉल्ट फार्मर्स जे आसा आयज खंय ना खंय बॅक फुटार गेल्ले आसा. ते आपणाचे बोल्सांचे पयशे मोडून आयज कामां करून घेता. हो आमचो ट्रेडिशनल, हांव खरेंच सगल्या सभागृहाच्या आमदारांक एकूच मागणी करता की ही जी ट्रेडिशन आमचें आसा आनी हो जो कल्चर आसा हो प्रोटेक्ट जावपाक जाय, हो फुडें उरपाक जाय. आतां उरतलो नाल्यार कितें करूंक जाय? आतां जशें सीएमान सांगलें की आपूण कमिटी बसयता जावं टीम बसयता, आमचो स्पीकर सर डिमांड आसा तो म्हणजे हे जे सॉल्ट फार्मर्स आसा हेंकां प्रोटेक्शन, स्पेशल प्रोटेक्शन मेवचें. कित्याक लागून? कित्याक आयज लँड लॉबी अशी जाल्ली आसा, तेंकांय आस दाखयतले आनी तेंय काबार करतले. सो स्पेशल प्रोटेक्शन ह्या फार्मर्सांक मेवचें, जावं तेंकां सबसिडी, जावं तेंकां बरी फेसिलिटीज, बेनिफिशियल फेसिलिटीज ज्यो आसा त्यो मेवपाक जाय. मशिनरीज आमी म्हणटा, आयज तुमी पळयता आसतलो सॉल्ट हार्वस्टींग करपाक लागून सॉल्ट हार्वस्टर येता. आतां ट्रॅक्टर आमी शेतान घालता आसतना आमकां हार्वस्टर मेळटा, तसो सेम सॉल्ट हार्वस्टर मेळटा. असली फेसिलिटी तांकां दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर तशेंच बांद दुरुस्ती करपाक लागून, जावं आमचे स्वीज गेट दुरुस्ती करपाक लागून. आतां आमी आमच्या भाटी गांवानूच गेल्ले, थंय पळयत जाल्यार सगळें उदक भितूर येता आनी तें कितें करचें पडटा, तांकां प्रायवेटली शेवाय हाडचें पडटा, प्रायवेटली तांकां मशीन ट्रक हाडचें पडटा, माती घालपाची पडटा, पॅक करचें पडटा, बांद रिपेर करचें पडटा आनी गव्हर्मेंटाची कांयच फेसिलिटी मेळना स्पीकर सर. सो हांव मागता की खंय ना खंय ही फेसिलिटी सगळी तांकां मेवपाक जाय. आतां तशेंच आतां बाकीचे हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, सीएमाकूय कळटलें की बाकीच्या स्टेटींनी जंय सॉल्ट्स आसा थंय रिजनल एडवायजरी बोर्ड्स आसा फॉर सॉल्ट. आतां रिजनल एडवायजरी बोर्ड्स आमच्या महाराष्ट्रान धरा, गुजरातान धरा, आंध्र प्रदेश धरा, तमिळनाडू धरा, हांगा सगळ्याक हे एडवायजरी बोर्ड्स आसा. आतां असले एडवायजरी बोर्डाची गरज हांगा गोंयान आसा आनी म्हाका दिसता सीएमान हेजो फुडाकार घेवपाक जाय आनी असो एडवायजरी बोर्ड हांगा गोंयानूय हाडपाक जाय. आनी जें करून म्हणल्यार तितून सगळे तरेचे एक्सपर्ट्स आसता आनी ते सगळे तरेचे एक्सपर्ट्स ते आपणाचे कितें आसा पॉयंट्स आसा ते दितले. तशेंच speaker sir, chemical engineer to test the quality of salt हें खूब गरजेचें आसा. आतां गोंयच्या सॉल्टाची जी क्वॉलिटी आसा हेका केमिकल इंजिनियरूय अपॉयंट करपाची गरज आसा. आतां आमी जेन्ना LEQ मारले स्पीकर सर, डिपार्टमेंटा कडेन कांयच ना. आतां सीएमान आमकां एश्युरन्स दिवचें, सीएमान आमकां सांगचें की बाबा आमी कशें करतले, कित्याक आयज सांगलें फाल्यां काबार जालें अशें जावपाक जायना. हो प्रश्न आसा आमच्या आयडेंटिटीचो, आमच्या आगोरकारांचो आनी आगोरकारांक समज राखतले नाल्यार म्हाका दिसता फुडाकार घेवपाक जाय. आनी आमची बाटीम जो गांव आसा हो एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून घेवपाक शकता. हांव फूल सपोर्ट, म्हाज्या सायडीच्यान फूल सपोर्ट दिवपाक शकता, कित्याक आमच्या बाटीम गांवांत आजून पर्यंत मोर दॅन 40 जे सॉल्ट फार्मर्स आसा ते आजून पर्यंत आसा, स्वताचे पयशे घालून बसून ते काम करता. आयज कितलेच एज जाल्ली आसा तेंची तरी पूण ते काम करता आनी खंय ना खंय आमकां तांकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आयज खंय ना खंय मॅन पावराक लागून तांकां बेनिफीट कांय ना, ते आपणाचो पर्सनल पयसो घालता आनी ते खंय ना खंय फुडें व्हरता आनी लोकांक बेनिफीट दिता ह्या सॉल्टाचो. सो खंय ना खंय हें उरपाक जाय. हांव सीएमा कडेन एकूच एश्युरन्स मागता की तेणेन फुडाकार घेवचो, तेणें सांगचें की बोर्ड बसयता, what ever तुमी कितें सांगता आनी आमकां जायना आमी हेल्प करपाक रेडी आसा. बायोडायवर्सिटी अंडर बाकीच्या डिपार्टमेंटांक घेया, agriculture department, WRD department, industrial department, सगळ्यांचो हातभार लागून खंय कशें करपाक शकता त्या भशेन आमी हेजेर काम करुया आनी सॉल्ट म्हटल्यार आगोरकारांक न्याय मेळोवन दिवया. देव बरें करूं. कोण आसा? Speaker sir, I rise to support this private member resolution moved by Honorable MLA Viresh Borkar. Speaker sir, repeat करनासतना तांणी जें कितें म्हणलां की 1500 2000 वर्सांची ही परंपरा आनी ही जिती दवरूंक जाय म्हणून. पूण ओदोळ जेन्ना सकाळीं क्वेश्चन आवराचेर डिस्कशन जालें तेन्ना मुखेलमंत्र्यान म्हणलें की हें आतां सॉल्ट व्हडले लोक वापरनात म्हणून. सो म्हाका दिसता हाजे वयल्यान हांव सुरवात करता. लोक वापरतात वापरनात आनी वापरना जाल्यार तांकां वापरूंक कितें करूंक जाय. पयलें म्हणल्यार मुखेलमंत्री वापरता काय ना, ताळो बिळो हें जालें जाल्यार टाटा सॉल्ट वापरता काय गांवठी सॉल्ट वापरता? आं बरें, तशें जर तुज्या असल्यान वापरूंक लागलें, तूंच जर वापरता जाल्यार कितल्या लोकांक वापरूंक स्टार्ट करूंक जाय तें. स्पिकर सर, ताणें सांगलां ते भशेन पयलीं 36 विलेजीस इनवॉल्ड आशिल्ल्यो, आतां 9च उरल्या. स्पिकर सर, आतां सॉल्ट करतलो तो मनशाक कितें फायदो आसतलो आनी हें ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन जितें जर दवरतलो जाल्यार ताका प्रेस कसो मेळटलो हें शिकपाक मुखेलमंत्री म्हाजें आयक, जपानान एक मॉडल आहा. ते कितें करतात, they harvest this sea salt in a traditional way and they roast it in a bamboo. आतां ताजो 250 ग्राम $100 वता. It is not because of the salt, it is because of the method. म्हळ्यार तातूंत एक कितें हें शें जाता, नविदादशें जाता. स्कॉटलंडाक गेले जाल्यार एक सडक छाप स्कॉच विस्की जी आहा ती सवाय पडटा, ती एज केल्ली चड पयशे पडटा. ती तूं वचून पिवंक लागूना म्हणटकर तुका ती वचून समजूंचें ना. पूण मिठाचेरूच या आमी. मिठाचेर जर गेले जाल्यार बेजीक कन्सेप्ट म्हणटा तो कितें की ग्लोबल इंट्रस्ट एट्रॅक्ट करप. हाजे खातीर ट्युरिजम मिनिस्टर हांगा आसूंक जाय आशिल्लो, कित्याक this would highlight Goan culture and history. जेन्ना आमचो आमदार म्हणटा की भाती एक पायलट प्रोजेक्ट करचो, म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करूंक जाय. कित्याक खंयच्याच मतदारसंघान आज तें ट्रेडिशन जितें ना आनी ताजे मतदारसंघान आसा आनी तो जर फुडें सरता जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान ताका सपोर्ट करपाक सगळे सायडीन भितर फुडें सरूंक जाय. आतां मुखेलमंत्र्यान सकाळीं स्पिकर सर आमकां अश्युरन्स दिलें की 6 म्हयन्यान आपूण हें करता म्हणून. कितें करता, ती सर्वे करता. आनी ताणें म्हजे भयणीचें बी नांव घेतलें. म्हाका हांव नकळ ती आसा जाल्यार, she was part of the committee, now she is retired, so I think I don't know that. पूण तातूंतय बी तुवें एनेक्शरान तुवें 2 मेजर गांव, भाटीच गांव जो आहा ताजो तो तुवें तातूंत इन्क्लूड करूंक नाशिल्लो. सो स्पिकर सर, एक पयलें आमच्यान घेवं येता. आमच्या आमदारान खुबदां म्हणलें की हांगा आरपोरा सॉल्ट पॅन्स हें जालें आनी ताजेर 5 स्टार हॉटेलां आयलीं म्हणून. आतां सरकार जर स्पिकर सर प्रोटेक्ट करूंक सोदता जाल्यार सरकार एश्युरन्स दिवंक शकता हांगा की आमी सॉल्ट पॅन्स आहा ती प्रोटेक्टेड एरिया म्हूण डिक्लेअर करता. रिजनल प्लॅनाचेर फाल्यां ताजेर कन्वर्जन जावचें ना, हें एश्युरन्स चीफ मिनिस्टर दिवंक शकता. हें स्पिकर सर हें उलयल्यार हें तथ्य सारकें क्लियर येता, नाजाल्यार आमी वयलीं भाशणां वयल्या वयर भाशणां दितात. तूं प्रोटेक्ट जर करूंक सोदता, एक म्हणटा तें प्रोटेक्शन, दुसरें म्हणटा तें प्रमोशन. प्रोटेक्ट करतलो जाल्यार आतां जे उरल्या फकत 9 गांव तांकां तूं कंप्लीट प्रोटेक्टेड एरिया म्हूण कर. आनी प्रोटेक्टेड एरिया करतकर तांणी तें सॉल्ट पॅन्स पुरोवन हॉटेल कित्याक बांदचें न्ही हाजे खातीर तांकां इन्सेंटिवायज करूंक जाय. तें ताजे खातीर तुजी स्कीम कितें आसतली. आनी speaker sir, this is all connected to the dikes. आमचे 600 किलोमिटर बांद आनी डायक आहात जे आमी बांदूंक जाय आनी जे 1 वर्सान बांदूंक शकना. WRDन कितेंय सांगूं, डबल इंजीन सांगूं आनी कितेंय सांगूं, तें 5 वर्सान जावचें ना. ताका एक लाँग टर्म प्लॅन जाय. आनी long term plan speaker sir आसा हॉलंडाक, निदरलँड्साक. निदरलँड्सान एक कॉन्स्टंट डायक्स म्हणटा तेंचें 30 वर्सांचो प्लॅन केल्लो आहा. तांकां तातूंत ते म्हणटात मिक्स्ड इन प्लेस टॅक्निक्स बी म्हणून. So it is considered one the world's best things. पूण स्पिकर सर, एक मेन इशू असो आहा म्हणटा तो की सरकाराक व्हील जाय करपाक. हें फक्त एक दिसाचें सेशन वावर कसो काडला तशें एक दर आतां उबें रावन मुखेलमंत्र्यान सांगलें ना आमी हें करतात तें करतात तें करतात आनी मागीर सगळें विसरलो जाल्यार कांय अर्थ ना. आमी हांगा उलोवन आमी हांगा ओगीच वाफ काडटात आनी सोडटात अशें दिसता. म्हणटकच हांव एक कॉन्क्रीट मागता म्हणटा तें अशें, तुमी जर हीं सॉल्ट पॅनां आसात आनी हे गांव जर आसा ते प्रोटेक्ट करूंक सोदतात जाल्यार तांकां प्रिजर्व करपा खातीर प्रोटेक्टेड एरिया म्हूण डिक्लेअर करतले. आनी करतले जाल्यार तुमी ते कशे इन्सेंटिवायज करतले? तरणाटे लोक कित्याक हे सॉल्ट करपाक धंद्यान येतले? तांकां तुमी प्रमोट कशें करतले? कित्याक तुमी ट्युरिजम प्रमोट करपा खातीर जगभर भोंवतात, कोट्यांनी रुपया मोडटात आनी लास्टाक कोण ट्युरिस्ट हांगा येत ना. हें तरी जर दाखयलें जाल्यार गोंयची इंडस्ट्री म्हणून लोक येवंक शकता. हें करपाक तुमचे कडेन कोजंट प्लॅन आसा? कित्याक मुखेलमंत्र्यान 6 म्हयन्याचे टायम दिला. 6 म्हयन्यान तो फक्त सर्वे जाल्या म्हणटलो, सर्वे जावन जायना, कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन बरोबर जावपाक जाय. आनी म्हाका स्पिकर सर हाजे खातीर एक कॉन्क्रीट एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिवचें. देव बरें करूं. आगरवाडा तेज्या थंय आहा. तेका लागून उलयता, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंट सगळे उलयतात आनी हांवूच. Speaker sir, private member resolution जो विरेश बोरकारान मूव केला तेचेर 2-3 पॉयंट्स हांव नोटिसेक हाडूंक सोदता. मेन म्हटल्यार आगरवाडा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा आनी आगरवाडा सगळ्यान हायस्ट मीठ उत्पन्न करपाचें, म्हणजे पयलीं पासून पारंपारीक ते थंयसर मीठ उत्पन्न करतात. 10 दीस पयलींच हांव थंयसर आग्राचेर तेंचे विजीट करूंक गेल्लो, कित्याक खरें म्हटल्यार धन्यवाद म्हणटा आमच्या WRD मिनिस्टराक की वर्साच्या वर्सा ते व्हडले 4 पंप उदका वॉटर पंप थंयसर तांकां उदीक काडपा खातीर दितात. सो उदीक ते भितर साठावता आनी ते कमी करचें लागता ते मीठ प्रोडक्ट प्रोड्यूस करपा खातीर, आनी ते पंप तांकां वर्साच्या वर्सा मेळटात, ताका तांकां बेनिफिटूय जाता तेंची. पूण तेन्ना तेंचे कडेन हांव इंटरेक्ट करतालो तेन्ना तेंचे काही विशय तेंच्यांनी मांडले. फर्स्ट थींग म्हटल्यार ते कितें म्हणटात, इतलो त्रास काडटा आमी, इतले म्हयने त्रास काडटात आनी बाय चान्स एप्रिलान जर मातसो पावस पडलो जाल्यार अख्खे जे तेंच्यांनी त्रास काडले, मेहनत घेतल्या ती सगळी वेस्ट. सो ते वर्साचे अख्खे पीक तेंचे वयता. हांवें तांकां तेन्ना विचारलें तुमकां स्कीम सबसिडी कितें आहा, तेंच्या म्हणून आमकां तसलें कांय मेळना म्हणून. सो म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा, अशा प्रसंगार तांकां कितें तरी इन्शुरन्स, कितें तरी इन्शुरन्स स्कीम नाल्यार कितें तरी तांकां दिवचें, कित्याक पारंपारीक हो धंदो आसोन ते इतले त्रास काडून जर पावस पडत जाल्यार ते कांय सगळेच व्हांवोन गेले तेंचे. दुसरो विशय आहा तेंचो तो जे बांद, जे WRDन जे नालाज बीन आहात ते तेंच्यांनी दाखयले, पायपां खंय खंय घालपाक जाय जेणे करून उदीक भितर सरना, हे कांयशे गोश्टी आहात जे WRDक घेवन करची गरज आहा, कित्याक जर हे आमी तांकां प्रोटेक्ट करीत जाल्यार म्हाका दिसता ते वेवसाय करपाक फुडें सरतले. आतां उरल्यात आगारवाड्यांचे, तांकां विचारलें हांवें, बाबा तुमी कितले जाण करतात रे, आज उरल्यात ते 8 जाण, म्हणजे आगर खूब आहात पूण 8 जाण हो धंदो करतात आनी 8 जाणांतल्यान 2 जाण यंगस्टर्स फुडें सरल्यात हे परंपरा फुडें व्हरपाक. सो हेंकां खंय तरी आमी मोटिवेट करपाची गरज आसा. आनी तेंचे दुसरें म्हटल्यार रेट्स, रेट खूब कमी आहात, सो इतलो त्रास घेवन तेंकां इतले कमी रेटीक परवडना, सो तेचेरूय एक विचार करचो. दुसरें त्याच आगरांचेर आतां कितें जालां, कित्याक मांद्रे मतदारसंघ ट्युरिस्टीक प्लेस जाला आनी जमनीचे रेटी वाडल्यात. हांव तें करता करता एकट्यान म्हाका आगर मीठ काडटा तेणें म्हाका फुडें व्हेलो, हांगासर पळय म्हणून कितें तें पळयताले, एक आगराचो आगर जो एक आहा तो एकट्यान फील केला, भायलो नॉन गोवन, बरो बंगलो बांदला, आपणाक तो आगर उदकान भरला आनी बरें पोंड केला लेक कशें, आनी बोटींग भितर, आनी उदकान आगरान व्हडलो टँक, कॉन्क्रिटाचो टँक बांदला. आनी दुसरें म्हटल्यार वर्स पार्ट कितें, WRDन नाला जो लोकांक उदीक वचपा वयल्यान गांवांतल्यान उदीक वचपाक नाला आसा पळय, तो नाला सगळो आख्खो ब्लॉक करून एनक्रोच करून एन्सिस्ट्रल पाथवे जी आहा लोकांची, जी फुडें मानशे मेरेन वयताली ती सगळी बंद केली. सो हे हे आतां जावंक ना, म्हाज्या टर्माक जावंक ना, म्हाज्या हांवूय तें सांगता, हें पयलीं जाला. अरे हे राव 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 उलयता रे, तुवें तेका प्रेज केला, बरें काम करता म्हणून, राव मातसो राव. हे खूब पयलीं जाला, जेन्ना हे डिफिकल्टीज गांवकारांक जे नोटिसेन येयला आनी तेंचे वाटे बंद जाले तेन्ना ह्यो, म्हणजे म्हाजें इतकेंच म्हणणें आहा, हे आगर आहा ते सांबाळपाची गरज आहा, नाजाल्यार हे डे बाय डे एक बंगलो बांदतले, आगराचो एक पोंड तो करतले आनी भायले लोक येवन एन्जॉय करतले. सो मातशें हेचेर लक्ष दिवचें आनी हेचे बारीक बारीक इश्यूज आहात, इन्शुरन्स जावं किंवा तेंची रेट वाडोवप, हेचेर लक्ष दिवचें. Thank you. Speaker sir, salt पॅनाचें resolution जे आमच्या कलीग आमचो MLA Viresh बोरकारान हाडलाय, बरयल्लें बरें रेजोल्युशन. हें रेजोल्युशन आमच्या मामीन जेन्ना ती MLA minister आसली तेन्ना ह्याच ऑगस्ट हावजान तेणें हो इशू हाडलेलो. आनीक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच गोंयान खुबशे आगोर आहा आनी हे आगोर सांबाळपाक, हे आदलें आमचें ट्रेडिशन, आमच्या लोकांचें हें ट्रेडिशन सांबाळपाक हे मामीन हिंगासर ऑगस्ट हावजान हाडून स्पेशल टीम हाडलेली गुजराताक सावन. आनी ही टीम येवन आनी तेंच्या बरोबर आमचो दोतोर नंदकुमार कामत तोय तेन्ना तेंच्या आसलो आनी तेणी ही टीम हाडून खुबशी सर्वे बा करून हिंगासर खूब ट्राय केलेली हिंगासर हे रिवायव करपाक. आनी तशेंच आतां आमचे ऑनरेबल CMांनी सांगलां ताका सपोर्ट करता म्हणून ही बरी गजाल जावन आसा. आनीक हांव मागता की जे कोण लोक इंट्रस्टेड आहा की आगोर आनी मीठ काडपाक तांकां हांव फूल सपोर्ट दिवपाचो. आनी कित्याक आदले ट्रेडिशन हें आमचें काबार जाता तें आमी जितें धरया आनीक अशेंच तांकां सपोर्ट दिवन आमी वयर काडया. Thank you. Motion leader तुमी. स्पिकर सर, हें प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक जे बाब विरेशान मांडला, आतां डिबेट सगळे उलयले, I will speak for I think few minutes. आनीक जेन्ना ही डिबेट चलता हेजेर म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी एक चिंतपाक जाय as law makers, will we see a मिटकार 10 वर्सां आदीं हे मिटकार आसतले काय कितें? Will we सी आमचे हे मिठाचे जे ऑगर आहाय हे 14 वर्सां आदी आसतले a decade later? These are questions that we should all think about because sir, हें गांवठी मिठाचें जें विजेनूय उल्लेख केलो, विरेशानूय उल्लेख केलो की जायते तरे तरे भाशेन हेजें यूज जाता to basically disinfect wells, to heal a sore throat, जावं सारें कशें काजूच्या झाडांक, माडांक, आंब्यांक. हें आमचें ट्रेडिशनल फिशर फोक कम्युनिटी, खारवीक भाव आमचे जे हें मीठ उजाक वता to as a preservative agent. पूण स्पीकर सर, खास करून if you look in the past history of the state of Goa, हें tradition was mainly in four talukas, Tiswadi, in the Tiswadi, in Merces, Curca आनी सांतान ह्या गांवांत, a few pockets in Mandrem आनी पेडणे that the honourable MLA also spoke. Primarily, I'm coming, I'm coming there. Primarily in Bardez, in Arpora, Pilerne, and Nerul. These were places where this happened. Also, आमच्या सालसेट तालुक्यांत तेलावली, चिंचोणे, देवसा आनी आसोलना हें स्पीकर सर हुंय ना हुंय this was it was concentrated in these four talukas. पूण आज जरी तर चोयल्यार the state in Bardez taluka with regards to five star hotels, with regards to construction, सालसेटींत खास करून हें चड जायना because of the unusable due to inundation by sweet water. हें this is one of the main factors because आनीक आज जें जावं टाटा कॅप्टनाचे जे हे आयोडायज सॉल्ट जे जे प्लेयर आहाय, हे चीप इंडस्ट्रियल सॉल्ट आमच्या लोकांक दिता. स्पीकर सर, मोठो प्रश्न म्हणटाय तो लेबराचो, labour issue, and this is a skilled labour and we will lose this labour if we don't take proper care. Speaker sir, आज प्रायर टू लिबरेशन, लिबरेशना पयलें हें आमचें हें सॉल्ट एक्सपोर्ट जातालें within South East Asia, Africa आनी मिडल ईस्ट. हिंगा this was been exported and there are reports that the demand was very high. Very high means 19 million kilo of salt was exported. And across Goa, we had about 658 salt pans at that particular time. Today, in the reply, if we see जे बाब विरेशान घातला, I also had put an unstarred question. But 6 months ago, J postponed question आशिल्लें in the month of August, after that, the department has taken, started, woken up and taken this particular initiative of surveying, and they have showed only 20. He's saying that several places have not been identified. Speaker sir, आमकां जरी तर ह्या रिबांदार ते पणजे जे सिटी बस स्टँड आहलें, few years ago we could see almost 30. Currently we can't see anything. Speaker sir, I believe there are only two currently. आनीक सिमिलर जे हे सॉल्ट पॅनाचो जो प्रोसेस आहा, it is basically, it's a natural process. आनीक तीन फेजीन हें जाता. पयलो सिज्ड फेज पड आहा तो जून ते ऑक्टोबरांत ह्या टायमाक, this is the seized phase. दुसरो फेज जो आहा is the preparatory phase from December to January. ह्या टायमाक is the main way they prepare everything. आनी तिसरो फेज, स्पीकर सर, जावन आसा from February to June. Speaker sir, this salt pan is part of our unique ecosystem, also part of Goa. And especially it occurs because of several organisms, जावं bacteria, fungi, algae. आनी हे the क्वॉलिटीचे जेन्ना उलयतला उलयताले that the quality needs to be improved, it depends on the influence of these microbes. These microbes actually have an effect on the quality of the salt produced. Speaker sir, आज जरी तर चोयल्यार ही इंडस्ट्री डिक्लायन कित्याक जाता, जायते जाण सांगता बेजिकली इनकम ह्या इंडस्ट्रीन चड ना. दुसरें कॉम्पिटिशन जे दुसरे इंडस्ट्री आहाय फ्रॉम the iodise salt आनी वर्सा वरोस जी डॅमेज जाता, specially to the embankments and specially because of pollution. Pollution is also one major issue. पयले आसतालें गोंयांत, speaker sir, that most of the people never lived in these estuary regions close to the salt pans, but today people are living within the vicinity of these thickly populated areas and they these salt pans basically experience pollution from this anthropogenic activities. Speaker sir, worst म्हणटाय ते जे भाजयो आहाय आनी हे जे कसिनो आहाय, जे सरकाराचे सगळे फ्रेंड आहाय, हे कसिनो जे ऑयल सोडटा, जी गार्बेज सोडटा उदकान, जे जे सगळें पड वयता, crude oil, heavy metals. And this is a consequence because जें ब्रायन जाता, ब्रायन जें सॉल्टाचें जें ब्रायन म्हणटात ताका, ब्रायन जें जाता, it gets concentrated with these metals and this is also not healthy. Because a प्रश्न येता की should this rich tradition be taken forward? Should we continue this thing? One thing for sure is if the government does not intervene at the right time now, this will definitely will not survive. Speaker sir, दुसरे प्रश्न जो येता is how do we preserve? Honorable Vijay Sardesai suggested that can we put this मिठाचे जे ऑगोर आहे on the tourist map? Can it be part of our tourist site module? Salt pans also attract an array of bird life. We have about 495 species of birds in Goa, which is 35% of the population found in the entire country across from Goa to Sahyadri. Speaker sir, हे कितको आमी हें ट्रेडिशन जे आमचें आहा, how do we promote it as a tourism module? Will the government involve the stakeholders, work out a module? हे जे सॉल्ट पॅन जाता, Speaker sir, it if it is carried out properly, pisciculture can also be promoted, aquaculture can also be promoted, and agriculture can also be promoted. Viresh Borkar was speaking about the physiochemical and the biological management of these salt pans. This is what leads to, this can also lead to co-cultivation of algae and shrimps. This is something that the government should look into. Salt pans basically is a good model for studying ecological succession. J succession organisms जे range जाता from microbes to avifauna. I believe that the Honorable Chief Minister should put in a committee, look into it. आज हेंका हे ट्रेडिशनल सॉल्ट पॅनाक जे आमी आन्सर जे चोयला, none have been given any subsidy, none, no announcements have been made, no financial support. So what does this government have for the salt pan? म्हाका दिसता, I feel that this resolution should be accepted unanimously. The government should take necessary actions to revive this age-old practice. जे आमचे, it is a tradition and I hope that the government takes innovative steps. So I support this resolution moved by Mr. Viresh Borkar. Speaker sir, सगळ्यात पयल्यात पयलीं बाब विरेश बोरकर हाणें हाडलेलें हें रेजोल्युशन, हावजान हाजेर सगळ्या जाणांनी आपआपले विशय मांडले आनी खूब बरी गजाल की सॉल्ट पॅन हाजेर सगळ्यांनी स्टडी केलो आनी कितली तेजी गरज आसा, कितले आमी प्रिजर्व करून दवरपाक जाय हें सगळ्यांनी सांगलें. डेफिनेटली की तेणी एक विशय म्हणजे हांवें पयलीं सांगला, वदळचो विशय उलयता आसतनाय बी, की फुडल्या 6 म्हयन्या भितर हेचो सर्वे जो आसा पळय न्ही, in short it is an SWOT analysis. SWOT म्हणजे strength, which is a rich cultural heritage, biodiversity, community engagement, tourism potential, scientific research हे करपाची सरकाराची तयारी आहा. विकनेसीस खंय आसल्यो आमच्यो? Environmental degradation, economic pressure, lack of modernisation आनी पॉलिसी गॅप. हाज्या खातीर आमी फाटीं पडले ह्या गोश्टी खातीर. तिसरी गोश्ट, थ्रेट्स कितें आसले आमकां? अर्बनायजेशन जो जाता पळय न्ही आतां, climate change, economic viability, lack of awareness आनी गवर्नन्स चॅलेंजीस, ह्यो सगळ्यो आमकां थ्रेट आशिल्ल्यो. हेच्या खातीर ऑपोर्च्युनिटीज कितें आसा? तर opportunities is sustainable development, eco tourism, scientific research, policy support आनी क्लायमेट चेंज मिटिगेशन हे आमच्या खातीर ऑपोर्च्युनिटीज आसात. आनी जशें तुमी सगळ्यांनी सांगलां, हांव एक्सेप्ट करता, बरी गजाल आसा ती एक्सेप्ट करपाक जाय. आनी एट प्रेजेंट आमचो गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डात हो विशय तुमी म्हणजे रेज केल्या उपरांत काय आसना, पण गोवोरमेंटान सिरियसली घेतला. एक्सपर्ट्स जे हेजेर काम करता, वदळूय सांगलें हांवें की डॉक्टर सविता केरकर, she is on board BMC. अजुनूय आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डाचेर ती आसा. त्या खातीर तांच्या सगळ्यां कडल्यान व्यू घेता आनी जो बोर्डाचेर आसा पळय न्ही, you be the member, जिताक आसपाक जाय, जिताकूय मेंबर करता हांव त्या बायोडायवर्सिटी बोर्डाचेर. फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर हाजी पॉलिसी स्ट्रांगली. आनी दुसरी गजाल, आमी ती it is an heritage biodiversity site म्हणून आमी डिक्लेअर करता आनी we will building या heritage zone under the biodiversity site हाजेर आमी डिक्लेअर करता. म्हणजे इन फ्युचर गोंयांत आतां कशें आहा, म्हणजे बोंडवेल लेक आनी हें पळोवपाक लोक स्पेशली वता पळय न्ही, त्या पद्दतीन डिक्लेअर करता. आजून ऑल इंडिया लेवलाचेर कोणी हें डिक्लेअर करूंक नासलें, बट आमी करता तें. आनी so that in long run, तूं जशें म्हटलें की ट्युरिजम मिनिस्टर आतां आयला, ट्युरिजम स्पेशल अट्रॅक्शन आसलेले लोक हांगासर वचपी तयार आसात, वतात. ओके, तूं म्हटलें तशें special birds, specially for to attract that, that is also we are ready म्हणून. आनी तांकां फक्त आतां सपोर्ट कितें दिवपाचो. हो सपोर्ट जो दिवपाचो पळय तांकां जे उरल्या तांचे तांकां राखोवन दवरपाक जाय आसा जाल्यार सपोर्ट दिवप गरजेचें आसा. आतां पर्यंत फक्त एकूच म्हणजे ते old Goa health body हेर ही एकूच कंपनी जी आहा पळय न्ही, हें मीठ विकत घेता आनी तें पॅकिंग आनी ब्रँडींग करून तांकां विकताले. ओके, थोड्या प्रमाणांत घेताले, बट तांकां सपोर्ट दिवपा खातीर एक सबसिडी बी आनी ते प्रिजर्व करून दवरतले म्हणून तांच्या खातीर की ते हांव आत्तां तुका सांगूं शकना की अमकेच येत, but we will decide. But तुमकांय त्या मिटिंगेक हांव आफोवपा लायता, स्पेशली दोगांयकूय, कारण आनी त्या नुसार तेजी पॉलिसी डिसायड करून म्हणजे येता त्या बजेटानूय हांव डिक्लेर करता आनी फुडले फावटी आमी पॉलिसी जी आसा पळय ती पॉलिसी प्लेस करता. आनी आतां उरल्या 9 जाण न्ही, आनी एक भितर 9-10 जाण येवचे आनी उरलेले सगळे आगर जे आसा पळय न्ही हे तेंच्यांनी कायमचे परमनंटली प्रिजर्व करचे, हाज्या खातीर सरकाराचें ध्येय आनी उद्दिश्ट आसतलें. इन्सेंटिवायज करता हे सगळें लक्षांत घेवन, कारण आमी ऑलरेडी डिक्लेर केलां, तुवें प्रायवेट रेजोल्युशन जें आहा तें कन्सिडर करून फाटीं घेवचें आमी करता. जो रिक्वेस्ट आसा सीएमान केला आनी बरें तेंच्यांनी सांगलें की एटलिस्ट फायनान्शियल एसिस्टंट हो प्रोवायड करतलो, आजून पर्यंत जावंक ना, पूण आमी तो होप धरता आनी एक रिक्वेस्ट करता सीएमा कडकूय की तेणें येवचो मुद्दम आमच्या भाटीम गांवान आनी तेणें पळोवचो along with the biodiversity industrial minister तांकांय आपयता की तेंच्यांनी खरेंच पळोवंक जाय की कशें हें सॉल्ट पॅन्स हे जो ट्रेडिशनल सॉल्ट ऑक्युपेशन आसा हें चलता तें. So as per the CM's assurance हांव हें जें रेजोल्युशन आसा हें फाटीं घेता आनी एकूच रिक्वेस्ट करता की रेजोल्युशन फाटीं घेता पण हें खोलायेन हेजेर काम जावपाक जाय, जे जे सीएमान सांगलां तें जावपाक जाय. देव बरें करूं. Thank you. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटीं घेतलो. Speaker sir, just one Second, reference with due respect Krishna to the Salkar. We take our private members resolution back based on your assurance. In the past, on opinion poll day, I had taken it back. You had assured you would Shri Krishna Salkar. have that function, state function. Speaker sir, It should not I be move the what we following. speak here and then we take it Speaker back sir, and then something else happens. Speaker sir, आमी ओपिनियन पोल डेची 2 फंक्शन दोन्ही वटेन कॉलेजीन केल्ली, फक्त पणजेन जावंक ना, हांव फुडले फावटीच्यान 2 फंक्शन केल्या, करूंक ना न्ही. The state function ते 2 फंक्शन आमी ओपिनियन पोल डेची केल्ली. हांव राज्य भाशा संचालनाक आतां इन्स्ट्रक्शन दिलां की ते पणजेन जावचें म्हणून एक फंक्शन तरी, अदरवायज फंक्शनाक करूंक ना अशें ना. एक मडगांव मेन मडगांव, मडगांवान करुया. मडगांवान पणजे दोन्ही कडेन कर. बरें. Krishna Salkar. Sir, the House unanimously resolves that the government takes steps to protect the right of traditional fishermen, especially from Vasco, whose traditional access to fishing rights and livelihood and homes are being threatened by increasing urbanization, port expansion, environmental degradation, loss of fishing rights, and various other restrictions imposed on them, so as to ensure their rightful place in Goa's development narrative. थाराव सभागृह मुखार आसात. मान्य मंत्री. मान्य मंत्री, मंत्री रिप्लाय दिवं. Speaker sir, Reply ना रे. सर, आज जे रेजोल्युशन आमी मूव केला ते आमचे वास्कोतले ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आसा तांचे रायट्स प्रोटेक्ट करपा खातीर एक हावजान रेजोल्युशन घेवचें अशें आमी मागतात. गेले 3 वर्सां जेन्ना पसून हांव आमदार जाला तेन्ना पसून आमी पळयतात की वास्को भितर एक तर ट्रेडिशनल फिशरमॅन पयलीं तर कमी जायत वतात. आमी पयलीं पसून डिमांड करता की हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे खंय कोण भायर वता नाजाल्यार बिजनेसांतल्यान भायर वता तांकां खंय तरी परत एकदां बिजनेस करपा खातीर, कित्या खातीर की आज सेकेंड नाल्यार थर्ड लायन ऑफ हे जनरेशन आज तो बिजनेस करता आनी आयचें जनरेशन जेन्ना बिजनेस करता तांचे रायट्स जेन्ना म्हणजे एक्सेस तांचो ब्लॉक केलो वता नाजाल्यार खंयच्या कारणा खातीर तो ब्लॉक जाता जाल्यार म्हाका दिसता हाजेर आमी गंभीर दखल घेवपाक जाय. आनी जशें आमी सगळेच जाणां गोंय आनी नुस्तें हें इनसेपरेबल. वास्को म्हणटा तो आतां एकूच बीच आसा, खारीवाडा बीच म्हणटा तो, आनी त्या बिचार आज तुमी पळयशीत नाल्यार तुमी 20 वर्सां पयलींची हें करशात जाल्यार आज ते खूब अवस्था खूब वायट आसा. म्हणजे एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन इतलें जालां की थंय बीच म्हणटा तो पिड्ड्यार जाला. आनी एका काळार 20 वर्सां पयलीं थंय गोंयभरच्यान लोक येताले न्हांवपा खातीर, कित्याक ताका त्या हाका मेडिसिनल वेल्यू आशिल्लो. आज पळोवपाक गेले जाल्यार बीच तर तो पिड्ड्यार जालाच, पुणून दुसऱ्या सायडीन जे बिजनेस करतात आमचे बोटकार भाव आसूं, लॉंचकार आसूं, रापणकार आसूं, तांचे खंय तरी रायट्स खंय तरी ब्लॉक केले वता आनी पोर्ट एक्सपान्शन जावं नाजाल्यार अर्बनायझेशनाच्या खाला म्हाका दिसता हें सगळें जाता. गेली 3 वर्सां आमी पळयतात की ती जेट्टी जी आसा खूब धाकटी आसा जेट्टी आनी ती जेट्टी धाकटी आशिल्ल्या कारणान एमपीटी आपआपलें एक्सपान्शन करीत आसा, म्हणजे आतां 9, 10, 11 पर्यंत पावल्या आनी आनी थोड्या तेंपान अशें तांकां भंय आसा आनी आमकां सगळ्यांक भंय आसा की ते फुडलेय पार्ट घेतले म्हणून. आनी तशें केलें जाल्यार म्हाका दिसता बोटकारांक आनी धंदो करपाचो जावपा ना, लॉन्चकार जावं रापणकार जावं तांकां धंदो करप कठीण जातलो आनी तांकां खंय तरी दुसरे कडेन वचून धंदो करपाक पळयतले, जे म्हाका दिसता दुसरे कडले बोटकार बी तांकां एलाव करपाना. स्पिकर सर, म्हाका 2-3 मुद्दे मुद्दम म्हणपाक जाय. आज आमची जी जेट्टी आसा वास्को भितर ती अरावंड मिनिमम अरावंड 100 हाका लॉन्चांक नाल्यार हाका केटर करता, पूण डिमांड खूब आसा. आज जेन्ना ती जेट्टी ट्रॉलर येता आपलें नुस्तें घेवन कॅच घेवन येता जाल्यार एका फाटोफाट एक ते लायत वतात आनी तातूंत भितर डॅमेज जाता, फीश लॉस जाता आनी खंय तरी तांचो लॉस बिजनेस लॉस ते सस्टेन करूंक शकना. सस्टेन करूंक शकना म्हणटकूच ते धंदे एक तर बंद करतात नाजाल्यार उठून तरी फॉरेनाक वता. सो एका वटेन पळोवपाक गेलें जाल्यार आमीच तांकां फोर्स करता खंय तरी तुमी फॉरेनाक वचात म्हणून, आमचे कडेन हांगा जायना म्हणून, आनी तशें जावपाक जायना. स्पिकर सर, आज आमचो सरकार जेन्ना सगळे कडेन सबका विकास म्हणटा तेन्ना तांचोय भितर एक समावेश करून तांकांय तांच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो पुराय करपाक जाय. ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर आमकां भरपूर सपोर्ट करता. आमची जी जेट्टी आसा थंय पसून ऑनरेबल मिनिस्टरान खुबसो प्रयत्न करून ती जेट्टी रिपेर करप, पूण जेन्ना एमपीटीन पयलीं आमकां सांगिल्लें की आपूण एक व्हडली जेट्टी बांदून दिता म्हूण, ताजें अजून पर्यंत कांयच जायना. आज ती जेट्टी इतली परिस्थितीन आसा, ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका दिसता ह्याय टायमाक सपोज मातसो नेट लावनाशिल्लो जाल्यार ती जेट्टी कोलॅप्स जावपाची. सो त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर आनी ऑनरेबल सीएमाचें देव बरें करूं म्हणटा की इमिडिएट एक्शन घेतलें म्हणून, पूण तें इमिडिएट एक्शन वर्सान वर्स रिकरींग अशें जावपा येना. एक तांकां वेवस्थीत जेट्टी म्हणजे 200 मिटर नाल्यार 300 मिटरची जेट्टी बांदून दिली, जाणे करून तांच्यो बोटी वेवस्थीत आयल्यो, वेवस्थीत लागले, तांकां जेट्टीचेर फेसिलिटीज मेळ्यो, आयस कोल्ड स्टोरेज मेळ्ळी, बाकीच्यो फेसिलिटीज मेळ्यो, त्यो मेळ्ळ्यो जाल्यार हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन खंय तरी सस्टेन करूंक शकतले. तातूंत भितर दुसरो भंय आसा तो तांच्या घरांचो. फाटीं आमी पळयली की एक ऑर्डर आयली आनी तांची एक 50-60 घरां मोडून गेली, ताच्या मागीर व्हडलो बोवाळ जालो, व्हडले मिटिंग्स जाल्यो आनी सरकारान मिटिंग्स घेवन तांचे प्रॉब्लेम सुटावे करपाचो एक प्रयत्न केलो. तेन्ना म्हाका दिसता ऑनरेबल दिगंबर बाब सीएम आशिल्ले आनी त्या मिटिंगेन ठरलें की तांचें एकूय घर मोडपाना म्हणून, पूण तें जातकूच पसून आनी 6 घरां मोडलीं. आज एमपीटी जर एक्सपान्शन करता, आज व्हडलो क्रूज टर्मिनल येता, बरें आसा, बरी गोश्ट आसा. सेंटर आमचो इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल मुरगांव तालुका भितर येता, मुरगांवान येता, ताजें बेनिफीट आमकां सगळ्यांक मेळटलें. पोर्ट एक्सपांड करता, आज डोम स्ट्रक्चर्स येता, सगळें बरें चल्लां, पूण ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आमचे गोंयकार भाव आसा तांकां सपोज त्रास जावपाक लागलो आनी तांचो धंदो बंद जालो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या होल सिस्टमीचो फेल्युअर आमकां दिसतलो. आनी त्या खातीर आमी एक 2-3 गोश्टी मागता. हो जो खारीवाडा बीच आसा एक युनीक बीच आसा, म्हणजे गोंयभरच्यो न्ही जाल्यार भारतभरच्यो सगळ्यो लॉन्चीस ज्यो आसा जेन्ना तुफानी वारें बी जाता त्यो सगळ्यो ह्या खाडीन येवन रावतात आनी तांकां सेफ हें दिसता. तेन्ना बी एक तर जेट्टी जावप एक ही खूब गरजेची. सरकारान एश्युरन्स दिवचें पडटलें की आज ती जेट्टी केन्ना जातली काय म्हणून. आमी म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमानूय बी सेंटराक पत्र बरयलां, फाटीं रुपालाजी जे युनियन मिनिस्टर आशिल्ले ते येवन सांगून गेल्ले की ती जेट्टी आमी जाता तितले बेगीन करतले म्हणून, पूण जो पर्यंत ती जायना तो पर्यंत आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक कांयच बेनिफीट दिवंक शकचे ना. आनी आमी जे सदांच म्हणटा आमी गोंयकारपण राखपा जाय नाल्यार गोंयकारांक राखपा जाय, म्हाका दिसता हो बंच जो आसा तो खंय तरी तांकां आमी सपोर्ट केलो जाल्यार म्हाका दिसता तेय बी खंय तरी थर्ड जनरेशन जे आसा ते धंदो सोडून वचनासतना ह्या धंद्यान भितर रावन म्हणजे आपलो वेवस्थीत धंदो करतलो आनी आमकां पसून नुस्तें वेवस्थीत बरें मेळटलें. आज सर हांव SGPDAचो चॅरमॅन आसा आनी थंय आमी पळयतात की गोंया भितर आमचो गोंयकारांचो नुस्त्याचो जो हें आसा वांटो तो खूब कमी आसा आनी नुस्तें सगळें मोस्टली सगळें भायल्यान येता. हाजें एक कारण हें आसा की आमीच खंय तरी तांची सपोज काळजी घेतली जाल्यार म्हाका दिसता आमी खंय तरी तांकां एक मिनट, सभाघराचें कामकाज 5 मिनट वाडयता. सो आमीच सपोज तांकां मातसो सपोर्ट केलो, म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान युनियन मिनिस्टराक पत्रूय बरयल्लें आसा की ती जेट्टी जाता इतली बेगीन जावची म्हणून. म्हाका दिसता एमपीटीचेर आमी दबाव घालपाची गरज आसा की तुमी सपोज खंय तरी तुमचें एक्सपान्शन करतले जाल्यार हे सगळ्यो गोश्टी म्हणजे एक तर आमकां जेट्टी पूर्ण वेळार मोठी व्हडली जेट्टी, कॉन्क्रीट जेट्टी बरी जाय, जाणे करून सगळे फिशरमॅनांक वेवस्थीत आपले लॉन्ची लावन ते तांचे कॅच जे येता, नुस्त्याचो जो लॉट येता तो वेवस्थीत तांकां अनलोड करून तांकांय चार पयशे जोडपाक मेळटले. दुसरी गजाल म्हणल्यार जी घरां आसा थंय ट्रेडिशनल नुस्तेकारांचीच ना, पूण थंय जेन्ना पयलीं पसून हो धंदो म्हणजे एमपीए येवच्या पयलीं पसून फिशींग बिजनेस चालू आशिल्लो. आज ते डिंगीकार आसा, रापणकार आसा, सगळे लोक आसा, तांची थंय खूब घरां आसा आनी तांकां एक एकदां भंय दिसता फाल्यां एमपीटी येवन कितें आमची सगळीं घरां मोडत काय म्हणून, आनी त्या भंयानूच ते अर्द म्हणजे टेन्शनान जाता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता एक एश्युरन्स म्हणजे स्ट्रॉंग हावजान सांगचें पडटलें की तांची एकूय घर आमी मोडपाक ना, नाल्यार तांकां खंय तरी प्रोटेक्ट करतले, हें एश्युरन्स सरकारान आमकां दिवपाक जाय, नाल्यार एक रिजॉल्व तरी करपाक जाय. जेट्टी एक परमनंट जेट्टी जावप ही काळाची गरज आसा, ताजे बद्दल दुबाव ना. हांव परत एकदां रिपीट करता, आयची जी जेट्टी आसा खूब बॅड पोजिशनान आसा आनी थंय केन्नाय कितेंय जावंक शकता. I repeat, म्हणजे इतली वायट पोजिशनान ती जेट्टी आसा, तेन्ना जाता तितलो एमपीटीचेर दबाव घालून ह्यो 2-3 गोश्टी तांणी करच्यो आनी खंयच्याच सायडीन ते थंय रावता त्या लोकांक एक एकदां एमपीटीचेच लोक म्हणटा आमी तुमकां काडटले आनी खंय तरी रिअलोकेट करतले. नुस्तेकाराक सपोज फुडें आपल्या दर्या मुखार रावपाक मेळना आनी आनी खंय रावपाक मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता ताच्याकून आनी व्हडलें दुर्दैव ना. सो थंयच तांकां कितें तरी वेवस्थीत तांचें हें करून म्हाका दिसता आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक साल्वार करपाक जाय, इतलें म्हजें म्हणणें आसा. सभाघराचें कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगीत करता.